कमिटीक आनी टॅनंट एसोसिएशनाक हांकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. हे कितें जाता, आमच्या आदल्या जाणट्यांनी, आमचे एन्सेस्ट्रल आमचे वडील, ह्या वडिलांनी इतले त्रास काडून त्या टायमार मानश्यो बांदलेल्यो आहा आनी वाव बांदलेले आहा. आनी हे कित्याक बांदल्या, जेन्ना भोतेर ते उदीक मानशेच्या भितर येता आनी जेन्ना सुकती येता तेन्ना आमचे व्हाळाचें उदीक दर्याक वयता. आनी हे इम्पॉर्टंट जावन आसा. आनी तेन्ना लोक आमचे शेतां भायर वयताले. जेन्ना हे हायवे इंजिनियर येता, गांवांतल्यान एक हायवे पास जाता, तेन्ना एक एक पाट ते फकत पेपराचेर, प्लानाचेर उमक्या डिस्टन्साक कलवट घालता. आनी उमक्या डिस्टन्साक अबावट 50 मिटर डिस्टन्साक घालता, एक एक पाट 100 मिटर डिस्टन्साक घालता. आनी ते वॉटर लेवल पळयना. हुंय पळय व्हाव आहले थिंगासर ते कलवट पडोंक जाय, ते त्या जाग्यांचेर ते कलवट पडना. आनी ह्या रिजनाक लागून उदीक थिंगा धोरून उरता, वॉटर लॉगींग जाता आनी हारे उदीक भितर येवन आमची शेतां पिड्यार जावन थिंगा कितलेच मॅनग्रोव जावन आमची कितलीं शेतां आमच्या लोकांची पिड्यार जालेली आहा. ताका लागून हो एक इम्पॉर्टंट पॉयंट आहा की हे आदले मेंटेन करूंक जाय. तशेंच कितें जाता, एक एक पाट हे ट्रक जे माती उडोवपाक आसता, कोणाची घराची माती जावं कसली माती आसता, थोडे कितें करता ट्रकवाले, तांकां जागो आसना माती उडोवपाक. हे रातचे वयता आनी एका खंयचे हायवेक तर तांकां जागो मेवलो थिंगा काडून डंप करता. एक एक पाट ते पळयना थिंगासर कलवट आहा काय थिंगा पायपलायन आहा ती ते चॅक करना. आनी जेन्ना ते डंप करता थिंगासर ब्लॉकेज जाता. आनी कंपल्सरली उंच्याच हायवेक पायपलायनी जितल्यो घालून दिवंक उपकारना, थिंगासर कलवटूच पडोंक जाय. जेन्ना पायपलायनी घालता तेन्ना आमचे हे उदीक बंद जाता. जेन्ना उदीक तूं एके सायडीक तर बंद केलें जाल्यार उदकाचें अशें आहा की इन्ना ब्लॉक केलें जाल्यार उंच्यान तरी उदीक वचोंकूच जाय दर्याक. आनी ह्या रिजनाक लागून आमचें फ्लडींग जाता. म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब फ्लडींग जाल्लें आहा, तेजेर म्हाका खूब उलोवपाचें आहा. मात हें उलयतलो म्हटल्यार हांव आतां बजेटाचेर उलयतलो, कित्याक ह्या हेजेर म्हाका उलोवपाक तितलो टायम ना. ताका लागून हो इश्यू बऱ्यांतलो बरो काबार करून हे सगळे सॉल्व करचे. तशेंच जे हे ट्रक बंद करतलो जाल्यार डंपींग, जाल्यार रिटेनींग वॉल गांवांनी इम्पॉर्टंट आहा आनी ताका फुटपाथूय करूंक जाय. कित्याक फुटपाथ आनी रिटेनींग वॉल केली जाल्यार ट्रकाकी तुका एक्सेस मेळना शेतांनी डंप करपाक. हे कंपल्सरी हे गोवोरमेंटान जर केलें जाल्यार चडांत चड सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक हें बऱ्याक पडटलें. थँक्यू स्पीकर सर. Alton Costa. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention by my colleague Dr. Divya Rani, Dr. Shetty, Babjeet and Bab Praveen Alekar. Speaker sir, landslides and rainfall I want to be very specific in Kepe constituency. Amgile ek nui ha river amge Kushavati. Anik E nui coming from Sange, Kepe and then it goes to Konkoling constituency. Speaker sir, je nuink udo bon edisani amgelia Deumod, Kondink, Bata, Shirvoy and last in Paroda. Inga udo bon e gawani वाड्यान येताय. आता normally flooding जाता तो ना की जाता उदो बोताक villages in but rises so high ते गावांनी किचन आलोय लोकांले बेडरूम आलोय उदो बोला. आनी दोनी सायडीन ताका रिटेनिंग वॉल ना. आनी हांव लास्ट टायम सांगत आसलो आनी म्हाका प्रॉमिस केलें दॅट WRD एंड ऑनरेबल मिनिस्टर विल टेक एक्शन. आनी उदका बराबर आतां लास्ट 3-4 days बॅक क्रोकोडायल सांगिल्ली एकल्या गेल्या घरा फाटल्यान पावला एश म्हूण म्हाका सांगिल्ला हांवें शिरवय देवूमळ म्हणटाय थिंगा. सो I request the Honorable Chief Minister and WRD Minister also to take serious note of this river Kushavati. Eka doni side in retaining wall banute udo je eta gorani because houses are very close to that river bank. So this retaining wall has to be constructed. Speaker sir, muddam सांगू सोदता कित्याक जेन्ना पावसाचे हे जे पावसान आनी वादळ झाडां बीन पडय आनी एक स्पेसिफीक जे आमगेले एप्लिकेशन केल्लें बाब आंजेलीस म्हणून इन केपें आनीक ऑन द मेन रोड ओल्ड पुलीस स्टेशना कडेन ही हॅड आस्क्ड फॉर द परमिशन फ्रॉम डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले टू कट द ट्रीज आनीक आफ्टर सेवरल मंथ्स तेमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान नायदर एनी डिपार्टमेंट डी नॉट टेक सिरियस नोट ऑफ इट आनी काल एक झाड मोड पळय आनी तें झाड इतलें व्हडलें आसलें की ते across the road हे सायडीनसून तिन्या पळय आनी कोणाचेर गाडयेर पडना. बट what my point is that whenever these applications come
जे डेंजरस ट्रीज आहाय ते सरकारान व डिपार्टमेंटान तेजे नोंद घेवन ते ताबडतोब तेजे एक्शन घेवपाक जाल्ले आनी काल ते आंजलिसान एप्लिकेशन करून ऑलमोस्ट 6 months जाले एक्शन घेवूं ना तेजेर सो काल तें पळय वन मोर स्पीकर सर आनी एक सांगपाक सोदता हांव रिगार्डींग लँडस्लायड्स म्हगेल्या मतदारसंघाक ऑलमोस्ट 5 houses लँडस्लायड जावन मोडा तलाटी येता मामलेदार कोणा मनशां धाडा इन्स्पेक्शन कोतान वयता म्हगे एक डिमांड आहा इन दीस की जेन्ना लँडस्लायड जाता तांकां एटलिस्ट 50,000 एट दॅट मोमेंट दिव ते ताबडतोब दिवपा जाय डिपार्टमेंट येता फुडें 5 वा 10,000 तेंकां तेव्हा जाल्यार 10 म्हयन्यांनी 1 वर्सान 5 वा 10,000 मेळटा आसतले बट मिनिमम बेर मिनिमम एटलिस्ट 50,000 म्हाका सुद्दां 50,000 म्हळ्यार व्हडली कांय न्हू 50,000 तेन्ना ते ताबडतोब तेन्ना दिवपा जाय आनी एक केस आहा म्हाका सुद्दां आमगेलो ऑनरेबल मेंबर ना आमगेलो मारगांवचो MLA बाब दिगंबर कामत एक व्हडली वस्त म्हाका सुद्दां सावथ गोवा चडशे जाण ते होमगार्डा वळखतले बाय विमल शिरोडकर म्हणले तेणे मडगांवकारांक सावथ गोवा एटलिस्ट भरपूर हेल्प केलें शी वॉज अ होम गार्ड ट्रॅफिक ते थिंगा आडायताले म्हणजे नियम मारलीच तेगेलें काल घर म्हण पळय आमगेलो MP तेगे थिंग घरा कडेन गेलो टू विजीट आनी म्हाका सुद्दां तेगे एकाउंटांत चोयल्यार 501 रुपया कितें आहलो खंय वॉट आय हॅव गॉट टू नो सो म्हाका सुद्दां डिपार्टमेंट हांव सिन्स ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज होल्डिंग दॅट चार्ज ऑल्सो should give that आमगेले बिकॉज शी वर्कड एटलीस्ट फॉर सावथ गोवा इतू सार फेमस ते तेका थिंगा होम गार्ड तेका भिताले सगळे ते आहा जाल्यार थिंगा क्रॉस लय जायना आसले सो गव्हर्मेंट शूड पर्सनली टेक लोक हेल्प करतलोच बट शी वॉज एक्स आनी तेगेले घरा स्टेट भरपूर ना शिरोडकर यू कॅन फायंड आउट एंड गिव हर सम कॉम्पेन्सेशन आनी ते म्हाका सुद्दां आदार करपाक गरज आहा आनी एक ओस्त हांव मुद्दम नांव घेवपाक सोदतां आमगे फायर डिपार्टमेंटाक एक आमगेलो दामोदर जांबोलेकर म्हण एक ऑफिसर आयन कुच्चोरे आय एप्रिशिएट हीज वर्क रातीकोळे 11:30 लोगीत तेणें येवन आमगे पारोडा ब्रीज तेचा तेणें कंप्लीट जे हें आहलें झाड लागून आहलें विथ हिज पर्सनल आखे टिमीक येवन तेणें तें क्लियर केलें सो हांव देव बरो कर म्हणटा आनी तेगेले डायरेक्टराक बाब रायकराकूय बिकॉज असले ऑफिसरांक म्हाका सुद्दां आमी बाब जांबोलकर तसो ऑफिसरांक एप्रिशिएट करपाक गरज आहा रातीको 11:30 रावन तेणें पारोडा ब्रीज एक क्लियर केलें बट माय व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड इज दॅट when landslides take place houses are damaged ताबडतोब तांकां एटलीस्ट एक 50,000 दिवपा जाय सरकारान थँक्यू Shri Nilesh Kabral. Speaking on the resolution moved by my colleagues, by Divya Rani and others, about the heavy flow on Valvanti River and rains, flooding, inundation, landslide and waterlogging which is happening on the whole state of Goa. Speaker sir, I will not take much of your time, but I will request Revenue Minister that I've seen in my own constituencies houses have collapsed, they do a Panchanama, but they do not, the deputy collectors do not have powers to give anything to those people. I think if you seriously look into it, there is fund under disaster management from the center, from the state, and we should be able to, before the disaster occurs, it should be able to do. I have noticed that now we know there are two things, like a tree is leaning towards a house. That tree cannot be cut by the fire department because they say only if it falls on the house, then we'll come and cut it. And disaster management order is passed. But who is sent is to PWD? PWD has an estimate. By the time the tree is fallen and the house is broken. Example I'm giving you. So some sort of powers can be given to the deputy collector, the funds allotted to them, where they can give that money immediately. Because assessment is done by PWD, building section for a building, or assessment is done, which is there's nothing hodgepodge in it. But breaking a tree today, I mean cutting the tree, nobody comes less than 15 to 20, 25,000. Your 2,000 and 3,000 will not work, Speaker sir. So let us find some practical solutions to what it is. I am not saying that they are doing not work, but give the deputy collectors enough money. Money can be given, give them powers. And then afterwards you take the whatever precautions, I mean how to give it, powers to disperse this type of problem. Now an example I'll give. In Paroda they were saying, the river goes along my side. We can see the embankment collapsing. Now WRD will come, make an estimate, they will have time, but as disaster management, if they give that particular powers, in the sense money can be drawn from disaster, but if they direct them to do the work, they will immediately do the work, otherwise the solution is not there. So kindly look into that. It's all over Goa, it's not only in Valvanti River, but everywhere else is there. So I think if you intervene and give those solutions to these problems, I think people will bless you. Thank you, Speaker sir. Shri Praveen Alekar. Speaker sir, I want to talk about
the calling attention, the fears and anxiety in the mind of the people of state. Flooding आणि लँडस्लाईड आयज आमच्या पेडण्या सारख्या गांवांत स्पीकर सर फ्लडिंग जाता आयज ना म्हटल्यार चडशे आमच्या निगळान ह्या गांवांत पेडण्यान फ्लडिंग जाता पण हेजेर अजून पासून प्रिकॉशन कांयच म्हाका दिसता सरकारान घेवंक ना ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी हेजेर हे घेवपाची खूब गरज आहा कित्याक जे फ्लडिंग जाता आतां कितलींशींच वर्सां जालीं जे आयज आमचो मोपा एअरपोर्ट जाल्ल्या पासून हे आमकां सफर करचें पडटा पेडणेकारांक ते जे पळय आयज वयरसून 4 आउटलेट तेंच्यांनी दवरलेले आसा ते आउटलेट तेंच्यांनी चारूय वाटेन ते सारकी उदक सोडिना ताका लागून एके सायडीन सोडले काय आख्खे गांव बुडोवन वयता आयज निगळा सारके गांवांत खुबशे लोकांच्या घरांनी बी उदक येयल्लें आसा आनी तशेंच घरांनी उदक येयलें आनी तशेंच लोकांची शेतांय बी पिड्ड्यार जाल्लीं आसा आयज म्हाका दिसता 2-3 वर्सां पयलीं ती शेतांनी लोकांचे माती चिखल गेल्लो ते अजुनूय ते काडूंक ना ताका लागून हेजेर खंय तरी सरकारान जाता तितली स्ट्रिक्टली एक्शन घेवन जे पळय उदक येता ते उदक आनी जे पळय तांकां नलां वयरसून पासून एटॅच करून जे एअरपोर्टाचे ते खंयसर व्हाळान आमच्या नदीन ते सोडपाचे कित्याक हे आमचे लोक खूब सफर करता हेका लागून आनी जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता CM सरांनी एक्शन घेवपाची खूब गरज आहा तशेंच आयज आमच्या पेडण्यान लँडस्लायडींग खुबशे जाता आयज खबर आहा वॉल मोडटात पण जे पळय वॉल मोडल्या ती जाता तितली फास्ट बरे कॉन्ट्रॅक्टर लावन आनी बरे क्वॉलिटीचे काम करून घेवपाची खूब गरज आहा आनी थँक्यू सर Honorable Minister. Honorable Member. हाऊस की IMD आज आता एक नोटीस काढल्या दॅट देर इज अ वेव सर्ज इन गोवा सो वेव सर्ज म्हणटाय तो म्हाका सदां गोंयकारांक खबर ना कितो आनी आय थिंक वील हॅव टू कम आउट विथ सम स्पेशल प्रिकॉशन्स इफ एक्चुअली अ वेव सर्ज हांव आतां चयतालो हे स्क्रिनीचेर वॉट वी नीड टू डू इफ देर इज अ वेव सर्ज आनी खरें वेव सर्ज जालें जाल्यार I think there should be an alert that everyone has to evacuate. I am not trying to scare anyone, but since it is written, wave surge, and this has never happened in Goa. So I think some kind of measures has to come out before we go, I think. No? Honorable Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the calling attention moved by Mrs. Divya Rane. Speaker, sir, I'd be very brief because everyone has explained in details, but we all know that Goa is always a monsoon region. And floods are there today on roads and almost everywhere on every part of Goa. And maga dista hui na hui, we have failed. Monsoons and rains are not new. But the way, the frequency of it happening in the last 2 years, short spells with more frequency. We normally get an average of 120. But if you look in the last 2-3 years, short frequency, but more amount of rain. Now, Speaker, sir, this has put a lot of pressure on the infrastructure. And I believe that the infrastructure that was created by this government has somehow crumbled. And why it has crumbled is something that the Honorable Chief Minister needs to look into. Landslides are very serious issues. आणि सगळ्यांक खबर आहा की that landslides are the way due to waterlogging. And waterlogging जान इतले damage जालेले आहा. Never in the history has this happened. So what is the reason for our infrastructure crumbling? हे जेन्ना म्हाका दिसता आमचे when we raised this issue last time about substandard works, the Honorable Chief Minister आमी जेन्ना पेडणेच्या गांवांत गेले लँडस्लायड एरिया आमदारूय गेल्ले थिंगा 2 पुसा एंड आय थँक दॅट RTO ऑफिसर जो इन्स्पेक्टर आशिल्लो तेणे ताबोरतोब त्या वेळार लोकांक आनी ट्रॅफिक स्टॉप केलें. इफ यू लूक एट द वे एट द फ्रिक्वन्सी एट दिस इज हॅपनिंग दॅट मिन्स टेक्निकली देर इज एन इश्यू. स्पीकर सर, म्हाका दिसता इश्यू इज विथ द कॉन्ट्रॅक्टर of that particular stretch. आणि मुखेलमंत्रीन
एक्शन जातले म्हणून सांगलेलें जो आमचो रोड ट्रान्सपोर्ट हायवे मिनिस्टर गडकरी जी ऑल्सो सेड एन एक्शन वूड हॅव हॅपन्ड इवन इफ द कॉन्ट्रॅक्टर इज द जावय ऑफ द गव्हर्मेंट एक्शन हॅज टू टेक प्लेस स्पीकर सर म्हाका दिसता आमचे एक्शन जावन हो पड कोण जावं हो कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करपाक जाय बिकॉज दॅट पर्टिक्युलर स्ट्रेच according to information was given to a Chinese subcontractor. In Chinese we paule. Chinese firm subcontractor was given a subcontract. So what is the standard of that? Speaker sir, amche goinche zawai and I believe a very good leader, Suresh Prabhu, and he is very close to the Honorable Chief Minister. He had advised about Goa's carrying capacity and that a scientific study has to be done. In the same way, last year I raised this issue and amka tya velar he emphasized on the protection of the Western Ghats. Gadgil report, it is lying. It is because it is believed that a big hill station is coming in Western Ghats. This is the effect. This is the effect of the hill station that is supposed to come out, the destruction. Has the government done any study on this? Last time I had pointed out to the Honorable Revenue Minister J. ISRO, what they had said that because of the soil erosion and that announced that both the districts, North Goa and South Goa, both are landslide prone. Yeah, already amka ya authority in sanglelen. What action has the department taken? Speaker sir, disaster management itself is a disaster. Last time, equipment, what is the equipment to handle a disaster? And as per the report given to me or the answer, the State Emergency Operations Center, it has one LED screen, one landline and one desktop. During an emergency, we need to call them and they are absolutely not knowing anything about how to handle a disaster. For instance, I was sangta with the current उदकाचो पाड्डेच्या गावांत जेन्ना बुडलो in one stretch current was passing through water and the people had to be evacuated. Whom do we contact? Whom do the people contact? Roads were shut. We could not go from one place to the other place. There are no safety standards and I believe that unless the Honorable Chief Minister and the Revenue Minister takes our disaster management squad very, very seriously, we are on a ticking time bomb. On a ticking time bomb, like a Kerala flood-like situation is waiting to hit Goa. Why is it that I believe the Honorable Chief Minister, with regards to NIO, with regards to all the agencies, with regards to both his engines, Doni double engine Sarkar has to work together. Aaj, especially with Penne, Jenna Prashn Ashillo Bab Praveen Arlekaracho, he had questioned about the DPR. Because of the water drainage system, while preparing the Gawanwadi Wadyak, anga service road na, ani DPR ant, they have made provision for cattle pass, but loka ospana. Monzati ospadata lokana, it's a good thing that you all do it for cattle pass. But Speaker sir, this DPR itself has failed. So there has to be a study. Chief Minister must have not been, I believe he was the speaker at that time. But why he did all these projects of infrastructure are crumbling and the way that they are crumbling, they all look that these landslides are monuments of corruption. And there has to be a thorough inquiry into all these landslides. Honorable Minister. Speaker sir, concerns of honorable MLAs are noted and accordingly I will instruct my department to take necessary measures on urgent basis. Speaker sir, being the Chief Minister, PWD Minister आणि परत डिझास्टर मॅनेजमेंटचा जे चेअरमॅन ह्या सगळ्या रिस्पॉन्सिबिलिटींतल्यान डॉक्टर देविया राणे आणि बाकीचे सगळे MLAs हांच्यांनी जे कॉलिंग अटेन्शन हावजान हाडलां इट इज सिरियस आणि त्याच बरोबर सगळे MLAs ताजेर उरलेले आनी ते सिरियस कित्याक तर पावस पडटा आसतना ते हाडलां आणि पावस पडटा आसतना जे इन्सिडंट्स प्रत्येकाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे इन्सिडंट्स जाल्या
ते इन्सिडंट्स तेंच्यांनी मेन्शन केले. बट काही इन्सिडंट्स जे आसा पळय न्ही वीच इज अ मॅन मेड तशें पळोवंक वचत जाल्यार, आनी काही इन्सिडंट्स जे आसा पळय न्ही तशें आमी पळोवंक वचत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात जी डेव्हलपमेंट जावपाक लागलेली आसा ताज्याय खातीर आसतलें. ज्या जाग्यार गव्हर्मेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता त्या जाग्यार आमी 100% आमी प्रिकॉशन्स घेता. हांव प्रायवेट ज्या जाग्यार इल्लिगली काही लोक जे आसा पळय न्ही हे इल्लिगली बी अशा पद्दतीचे म्हणजे कंटिन्युअसली बऱ्याच जाणांनी आपापल्या भाशणांतल्यान सांगलेंय बी सजेस्टूय केलें त्या जाग्यार आमी टायम टू टायम म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट्स हांकां इन्स्ट्रक्शन्सूय दिता आनी हे सगळें करताय. आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात हांच्यांनी स्पेशली म्हणजे डॉक्टर देवियार आनी हांच्यांनी जो रोड सांगला तो आमच्या साखळेंतल्यान सुरवात जाता आनी तुळशी मळ्यांतल्यान तो केरी पर्यंत वता. तो रस्तो वाळवंटीच्या सारको असो तिरार म्हणजे वाळवंटीच्या धडेर आसा आनी तो रस्तो कॉलेप्सूय जावपाक लागलेलो आसा, डे बाय डे खचपाक लागलेलो आसा. ओके, आनी त्या रस्त्याक तशी रिटेनिंग वॉल घेवपाक जाय. ताका थोडे कडेन बॅरिकेड्स घातल्या, थोडे कडेन घालूंक ना, बट थोड्या जाग्याचेर म्हणजे वाळवंटीच्या तेवटेनूय बी एक 2 वाडे तेंचे तेवटेन आसा. एक आमी पूल करपाक घेतला, म्हाका दिसता अजून काम सुरू जावंक ना. एक तुजो तो सोमतोच सकयल वयता. डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांच्यांनी 2-3 मेन्शन केले. नानोड्या आसतले, साळात आसतले तेजे त्या जाग्यार स्पेसिफीक तेंच्यांनी मेन्शन केले. बाबजीत हांणी ताजे 2-3. हांवें कित्याक म्हटलें ह्या जर बारीक सगळ्या विशयां कडेन पळयत जाल्यार वीच इज अ मॅनमेडशें दिसतात. आनी त्या खातीर म्हणजे बींग लोकल बॉडी एकदां जाय त्या जाग्यार जितक्यो एक्ट जावपाक जाय पळय न्ही तितक्यो एक्ट जायना. मायकलान उलयता आसतनाय बी गजाली सांगल्यो की उदकाच्यो वाटो बंद केल्या म्हणून. आतां कन्स्ट्रक्शन जेन्ना येता, कन्स्ट्रक्शन येता म्हणजे बीग प्रोजेक्ट्स येता, बिल्डिंग्स येता, सगळें येता. ते येता आसतना उदकाचो फ्लो कसो वयतलो, वॉटर फ्लो पयलीं कसो वयतालो आनी तेजी ट्रेडिशनल वाट जी आसा पळय न्ही कितें जाता गिमान उदकाचो फ्लो वचपाचो नासता, जाय ताका जाय तसो आडून बसता. आनी मागीर पावसांत जेन्ना तेजो उदकाचो फ्लो वचपा, आतां म्हापसा रिवर तुका खबर आसा स्पिकर सर, आमी दोगूय थंयसर गेले, ती रिवरूच आडयल्या अर्दी. म्हणजे कितली विड्थ आशिल्ली रिवराची ती आतां म्हाका दिसता 2-3 मिटराचेर पावल्या. इट इज वन टायम बीग विड्थ, म्हणजे सांगताले तेन्ना ते बोटी वयर पर्यंत येताल्यो डायरेक्टली. आतां थंयसर पनेळ वचोंक कठीण आहा. बोटी येताल्यो पयलीं एका टायमाचेर, तर ते पनेळूय वताना. आतां हे आतांच्या तितूर जे पळय न्ही म्हणजे जो हे जावं आमी हाडून डंप करपाक लागल्या. थोड्यांनी इन अ बिजनेस इंट्रस्ट मड फील करून थंयसर दुकानां काडप हे काडप अशाय पद्दतीचो जो आहा पळय न्ही हाजो प्रयत्न लोक करपाक लागलेले आसा. म्हणून एकंदर आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट डिपार्टमेंट किंवा प्लॅनिंग ऑथॉरिटीज ह्यो ऑलरेडी प्लॅनिंग करीत आसा खंयच्या जाग्यार म्हणजे कितें गरज आसा आनी त्या प्लॅनिंगाच्या नुसार आमी एक्ट जाता. बऱ्याच जाणांनी आमी फाटल्या 2 वर्साच्या काळात आमकां जे इक्विपमेंट्स जाय आशिल्ले ताजे खूब मोठ्या प्रमाणात कंपॅरिजन आमचो डिजास्टरचो फंड्स 100% युटिलायज करून मागीर आमी इक्विपमेंट जे घेता ते आमी फायरा कडेन दवरता, पुलिशे कडेन दवरता, रेंटल घेवन दवरता, हायर करून दवरता. वेगवेगळ्या आमच्या सेंटरांचेर सुद्दां म्हणजे वेगवेगळ्या डेप्युटी कलेक्टर्स जावं नोडल ऑफिसर्स तांच्याय कडेन दवरता आनी टायम टू टायम ते यूज करता. तुमी जर सगळी कडले म्हणजे जर आतां पर्यंत सगळी कडले जे बुट्टा हो जर विशय घेतलो न्ही म्हणजे इन्क्लुडींग तुजो वेस्टर्न बायपास वॉट एवर थिंग्स तुवें म्हणजे आत्ताच फुडल्या वर्सा कितें जातलें तें सांग तेज्या वॉट एवर जाता. हांव त्या फुडें वयच्या पयलीं एक सांगूंक सोदतां की आमकां लोकांची सेफ्टी ही खूब म्हत्वाची आसा. अशा पद्दतीच्यो हे ज्यो आसा पळय न्ही प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय ताच्या खातीर हांव परत एकदां अशें न्ही की आमी आत्तां प्लॅन करता. आमी इट इज अ कंटिन्युअसली म्हणजे प्लॅनिंग एक्झिक्युशन हे कंटिन्युअसली करीत आसता आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडल्यान तें काम करूनय घेता. बट त्याच बरोबर कंटिन्युअसली काही लोक जे आसा पळय न्ही हे ऑब्स्ट्रक्शनूय हाडीत आसता. आमी एखादो नालो ओपन केलो म्हणजे तो ओपन दुसरे फावटी केन्ना तरी रातचे हाडटा आनी थंयसर आपल्या माती हाडटा आनी 4 ट्रिपी भितर डंपूय करता आनी तो नालो बंदय करता. वांगडाच तेजें उदीक बंद जालें काय सगळी कडेन येवपाक लागता. हे प्रकार स्पिकर सर हांवेनूय पळयला म्हणजे 5 वर्सांक एज अ चीफ मिनिस्टर म्हणून
हांव ज्या ज्या जाग्यार वता किंवा वतना पळयता, इवन जो पारोडाचो ब्रिज हांव पळयला, म्हणजे आतां पारोडा ब्रिज इटसेल्फ जर पळयत जाल्यार लक्षांत येतलें कित्याक बुडलो. इट इज नॉट अ सोल्युशन की फक्त रस्तो वयर काडलो म्हणून थंय बुडचें ना अशें ना. ते सरावंडींग जो आहा पळय तेजो मेन उदक ज्या जाग्यार कुशावतीक वचपाक जाय पळय न्ही त्या जाग्यार जर तेच ब्लॉकेज केला सगळें जाल्यार तो सगळो तुजो रस्तो न्हू तो पूर्ण 3-4 किलोमिटर जो आहा पळय न्ही हे सगळं उदीक बरोवन उरता कंप्लीट पळयलें. हांव फाटले फावटी उदक भरलें तर हांवूय थंय गेल्लो. 4 किलोमिटर कंप्लिटली तळेंच जाल्लें आसता. ती मेन उदक वचपाची तीच वाट जी खंय ब्लॉक केल्या पळय न्ही हे फावटी हांव ऑल द डेप्युटी कलेक्टरांक अशा पद्दतीचे तुमी कॉपरेट करात की प्रत्येकाक बींग अ लोकल MLA किंवा बींग द पंच सरपंच झेडपी हांच्यांनी बी ज्या ज्या वेळार अशा पद्दतीची कन्स्ट्रक्शन ज्या ज्या जाग्याचेर येता त्या वेळार आपूण जर डायरेक्ट बंद करिना जरी आसत जाल्यार ते निदान डेप्युटी कलेक्टर्स किंवा हांकां इन्फॉर्म करून की बाबा दॅट इज उदक वचपाची ट्रेडिशनल वाट आसा ती सोडप हे निदान सांगप तरी इन्फॉर्म करप तरी हे गरजेचें आसा. एकूच मिनीट म्हाका खबर आहा तूं म्हणटलो मागीर कंप्लेन दिली हे बट शेवटी जर आतां डेप्युटी कलेक्टरूय कितल्या जाग्याचेर लक्ष दवरीत आसतलो ताका जी खबर आसता ट्रेडिशनली ताजेर तो एक्शन घेयत आसता किंवा तो आपल्या परीन लेटर काडप बट हें सगळें करपाची गरज आसा. स्पीकर सर तिसरें उलयता आसतना लँडस्लायड आनी हेजेर उलयलो तो ऑलरेडी रिपोर्ट करपाक लागला ताणी जावूय बिवूय सगळ्यो गजाली सांगल्यो बट हांगासर म्हणजे ताजो रिपोर्ट येयल्या उपरांत ज्या हेजेर हांव फक्त म्हणजे हांव कोणाची हांगासर सायड घेवपाक ना स्पीकर सर बट ऑलरेडी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री नितीन गडकरी जी आयल्यात तांच्यांनी बी कन्सर्न नॅशनल हायवेचे लँडस्लायड जाला ताजोय रिपोर्ट करपाक लायला. आमी आमच्या कन्सर्न एजन्सीच्या मार्फत रिपोर्ट करपाक लायिल्लो आसा. तोय रिपोर्ट आयलो काय तेजेर जे कितें एक्शन्स घेवपाक जाय पळय न्ही ही एक्शन्स जी आसा पळय न्हू ही डिसायड जातली. आमी बाकीचो एकंदर जर डेव्हलपमेंटार हाच्या कडेन पळयता आसतना सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हाजो विचार करून एकंदर हाजो जर सगळ्यांनी जर कॉपरेट केले आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे डिजास्टर जावचे न्ही हाज्या खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसचो. एकूच विशय तेणी पयशांचो उलयलो म्हणून सांगता हांव कारण तूं हेज्या कडेन पयशे ना तेज्या कडेन पयशे ना. आमी इटसेल्फ अंडर द डिजास्टर मॅनेजमेंट फॉर एवरी डेप्युटी कलेक्टर्स वी आर गिवींग 5 lakhs मोड तुका आनीक पयशे दिता. ताज्या पलीकडे म्युन्सिपालिटी तांकां हे तेंच्या फंडाच्या व्यतिरिक्त जे तूं म्हणटलो तेंचे फंड्स रुटीन तेंचे डेव्हलपमेंट फंड्स हे ते सगळे दीत आसता. म्युन्सिपालिटीक 1 लाख रुपया दिता फक्त तुज्या भोंवतिल्ले क्लिनीक आनी हे गटर्स काड म्हणून. पंचायतीक सुद्दां 50,000 रुपया एडिशनल दिता पर पंचायतीक फक्त तुजे नाले उपसून घे म्हणून. नवीन गटारां बांदूंक न्हू. आतां तुज्या पंचायतीक विचार तुका 50,000 रुपया बाबा दिल्ले त्याचे 50,000 रुपयाचे केलें कितें तुवें हें विचारपाक जाय. फॉर एवरी पंचायत वी आर 50,000 आयक गटारां बांदपाक न्हू गटारां उसप हय रे हांव तुका एक मिनीट Honorable member, हांगा let him पयशे complete. 11 जाणांक ते कितें वांटून घेवन पयशे हे करपाचो न्हू. तो एक कॉन्ट्रॅक्टर घाल तुजी पंचायत रीच आसतली आतां कलंगूट सारकेल्या डिसिल्टी म्हणजे गटारां उसपाव आसतलो किंवा आनी कितें बाकीची कामां जी आसा पळय न्हू तांची डेव्हलपमेंटल ग्रँड वेगळो त्यांचो कचरो काडपाक पयशे वेगळे हे सगळे पयशे थोड्या जाणांच्या पंचायतीच्या अकाउंटाचेर 2-2 कोटी रुपया अजूनय पयशे आसात कचऱ्याचे तशेंच आसात ताजे इंट्रस्ट घेतात. तो कचरो काडीत नात पयशे डेपोटीचेर एफडीक दवरलेल्या. आमी 50 लाख रुपया जो दिलो पळय न्ही रे 50 lakhs रुपीज तांकां सांगलें आमी तुमी ते कन्स्ट्रक्टीव फंड कितें तरी बाबा पंचायतीची बिल्डींग बांदलो एखादो बारीकसो हॉल बांदलो थोड्या जाणांनी 50 लाख रुपयाचे एक गटर बांदया म्हणपाले 5-5 लाखाचो आनी एक गटर बांदपाक 10-15 जाल्यार डिवायडूय करून घेतले. वॉट इज दीस हांव हे पळय गटरां बांदून आमी कॉन्क्रिटीकरण केलां. एक गजाल लक्षांत घे आमी गटर बांदता आनी उदीक सगळें व्हरून हितूर सोडटा. उदक जमनीन जिरुनी उदीक जमनीन जिरपाची गरज आसा. आमी दोशी वाटेन बेतो घालता सकयलूय बेतो घालता उदीक खंयच जिराना आयज काल. अरे सगळें उदीक जमनीन जिरपाची गरज आसा आनी ताका लागूनच सांगलां सगळें तुका 50,000 रुपया जे निव्वळ दिल्या पळय न्हू हे फक्त तुज्या पयतुल्ली गटरां क्लीन करपा खातीर दिल्या किंवा तो साफ करपा खातीर दिल्या. म्युन्सिपालिटीनी दिल्या ताज्या भायर आमी डेप्युटी कलेक्टराक टायम टू टायम ताका डिजास्टराच्या वतीन जर ताका कितें एक्शन घेवपाक जाय जे 5 लाख सोंपले ताका आनीक 5 लाख रुपया दिता ताच्या कडेन. agree to him
बट पीडब्ल्यूडीन ते कॉन्क्रिटायज करपाक कोण प्रोसिजर कमेस कोण केला केले? तू सांगता ते भाशेन करूं जाय हातोर घालून Speaker करूं sir. जाय ताकी उदो भितो Speaker sir. वचपाक 100% यू आर करेक्ट बट इम्प्लिमेंटेशन ते भाशेन कोन्ना स्पीकर सर आता तू सांगत ते भाशेन जावपा जाय पीडब्ल्यूडीन इन्स्ट्रक्शन काढला पीडब्ल्यूडी खंयचेच फक्त रस्त्या सायडीतली रिटेनिंग वॉल टायप बांदता गटर करिना त्या ती उदीक वचूनी सकयल्यान ओके जर सामकोच खंयसर प्रॉब्लेम आसा जाल्यारूच तो एखादो वे करून दिता बट रस्तो ढासळून वचूंक जायना म्हणून ती वॉल काडटा आमी सायडीतले वॉल गटर काडपाचें बंद केला Speaker sir. स्पीकर सर वर्क ऑर्डराचे जे क्रायटेरिया आसा ती सांगत member. तू सांगत ते भाशेन जावपा एक जाय मिनिट आता इन्स्ट्रक्शन दिल्या ऑलरेडी वयतल्या व्हेरी गुड सजेशन सीएम सरान सांगितले व्हेरी गुड सजेशन इट इज गोइंग टू Let him इन्क्रीज complete, no. द ग्राउंड वॉटर Speaker sir, just one. एकूच one thing. मिनिट स्पीकर सर him complete. त्यांनी वेव सर्च म्हणून काडून लोकांक भेटयले ओके वेव सर्चूच म्हटलें मरे लायव्ह हांव म्हणना तूच कितें तरी हांव कंप्युटराचेर अरे live आहा. हांव खंय ना म्हणटा स्पीकर सर फाटले 4 दीस सेम इन्स्ट्रक्शन ताजी आमच्यो हें आहा पळय न्ही म्हणजे समुद्राची लाटाची पातळी ही थोडीशी वाडटा आनी फाटले 4 दीस ती वाडत आसा पावस पडटा तसो आनी खूब मोठ्या प्रमाणात तूं इवॅक्युएट करुया बीन म्हणून लोकांक सांगलें तितकी गरज ना तशें जर आसत जाल्यार ती तयारी म्हणजे पयले फावटी ह्या सरकारान आमी पयले फावटी आमच्या सरकारान आतां 11 आमचे डिजास्टर मॅनेजमेंट सेंटर्स कितें सेंटर म्हणटा आमी तांकां सायक्लोन शेल्टर सॉरी चलना तेजे अलार्म चलना कांय चलना आयक रे तू नेगेटिव्ह काय उलयता चलना? अरे आयक कांय चलना बाबा एक मुगे सांगता कॉन्स्टिट्युएन्सी आहे काय एक अलार्म बा- चलना तेज बॅटरी ना तू सांगत तुझ्या- ते हांव लायव्ह एक्झाम्पल स्पीकर सर कोलवा आहा बाणावले Honorable आहा member. ते कांय चलना Let him complete. You listen and then you sir. count. त्याच्या बाणावले कोलवा हाज्या पयलीं 2 कोटी घालून असले सायक्लोन शेल्टर बांदलेले काय कितें ते विचार आतां बांदला निदान बरी बिल्डींग आसा थंय बरो हॉल आसा किचन आसा टॉयलेट आसा फूल फ्लेज हॉल आसा ताजी जी सिस्टम आसा इट इज अ BSNL कनेक्टेड ताजो वॉर्निंग सिस्टम आसा चलतले केन्ना स्पीकर सर अलार्म दिल्या उपरांतच चलतले तो बेश्टेच वचोन चलता काय ना ते बीएसएनएल बंद जाल्ल्या कितू तेम चलना बीएसएनएल आता परते उलोवंक लागलो स्पीकर सर इट इज एन अलार्म आमी टेस्ट केला तेजो आतां ते जर तुका चलता काय ते पळयतलो आसत जाल्यार टेस्ट करपा बॅटरी हाडली आनी मागीर ओयली पॅक करून दॅट इज द रियालिटी सो आज जरी तर अलार्म रातीको मारपा जाय जाल्यार आज अलार्म चलना द फॅक्ट इज दॅट आर वी Sir. प्रिपेर्ड तेका आमच्या मेन पर्वरी आमी हांगासर सॉरी आल्तीनूय अशा पद्दतीचो एक सेंटरूय केल्लो आसा अशे 11 जाग्याचेर 11 सायक्लोन शेल्टर्स आमी तयार केला एट एनी टायम स्टेटीत जर अशा पद्दतीची कितेंय एमर्जन्सी जाली आसत जाल्यार 21 स्टेटीची तयारी आसा आमी त्या कोस्टल पंचायतींक ऑन बोर्ड घेतल्या आनी ऑन बोर्ड घेतला आसतना तांकां ट्रेनिंगूय दिल्या आनी कितें करपाचें हें सगळ्यांक इन्फॉर्म केल्ल्या त्या खातीर तो एक जे कितें मातशें उरलां पळय न्हू तें व्हडलें सांगतात जें केलां स्पीकर सर पळय न्ही तें सांगना बट अशी वेव सर्च जर चुकून जर आयली आसत जाल्यार गव्हर्मेंट इज डेट मच अलर्ट आसा आनी तें करपा खातीरय स्पीकर सर तयार आमची तयारी आसा ताका लागून आमी जे प्लॅन्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर करता गतीशक्ती ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आमी ईच एंड एवरी प्लॅन्ड करून म्हणजे रोड आसतले परत वॉटरवेज रोड्स एअरपोर्ट हेजी कनेक्टिविटी ही गतीशक्ती ह्या प्लॅटफॉर्माचेर म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांची तयारी कशी करप ह्या प्लॅटफॉर्माचेर वयल्यान आमी करीत आसा त्या खातीर इन्सिडंट्स जाले हांव ना म्हणना बट बाय कन्सिडरिंग द ऑल द Still इन्सिडंट्स not explain the reason. See, scientifically, when ISRO had said that both the districts are landslide prone, Sanglole, 2 years ago, 3 years ago, there has been whether you've carried any scientific study on the carrying capacity of Goa. You are saying development and all these things is secondary, but has NIO got in? Is there any study? We all know for a fact. I just don't want to make an accusation. There is landslide that has happened. Flooding has happened like never before. What is the reason? He said in his budget speech he would do a detailed study on the Goa's rivers. What is the reason why this is happening? It is because of concretization. This is nothing but plans of concretization. And the Honorable Chief Minister needs to understand and scientifically tell us whether a scientific approach will be taken. Panchayati te
हे बांदपा दिलें तें सगळे टेम्पररी मेजर्स. वॉट इज द परमनंट सोल्युशन and whether the chief minister will do a scientific study आणि जे डेव्हलपमेंट जाला तांकां blacklist करपाक जाय. They have to set a narrative that सरकाराचे कोण जावंय पासो जाले ते चलपा ना मग देन सारके लायनी पडटले हे पयलीं चीफ मिनिस्टरान सांगपा जाय. They have to be blacklisted. सीएमान आतां बरे भशेन सांगलें आनी सगळ्यांक सांगलें की लँड फिलिंग करता, लँड स्लायड जाता, सगळें आसा. पण हांव एक सांगपाक सोदता स्पीकर सर, लँड फिलिंग करता आयज कितलेशे मॅटर आसा लँड फिलिंगाचे आनी ताका लागून आयज वॉटर लॉगिंग जाता, उदक वचपाक वाट ना. लँड फिलिंग केल्या मागीर कंप्लेन करता. आतां कंप्लेनंट आसता कोण, आमी बसून पर्सनली, हांव बसून पर्सनली कंप्लेन केली नाल्यार तेजेर एक्शन जायना. वर्स वयता, कलेक्टराक सांग, मिनिस्टराक सांग, सगळें चालू आसा पण थंयच डिले दवरता. म्हटल्यार कितें आसा, आयज डिपार्टमेंट जो आसा जावं सरकार जो आसा तो लँड फिलिंग करपाक दिता आनी हेकाच लागून आयज खंय ना खंय फ्लडिंग जाता. फ्लडिंग ही कोणान मॅन मेड हो डिजास्टर, आयज मॅन मेड डिजास्टर. कित्याक पयलू कशें आसलें, उदकाक वाट्यो आसल्यो, त्यो वाट्यांनी उदक वयतालें. आयज कोण लँड फिलिंग करता बिंदास आसा, शेतांनी पुरता, शेतांनी माती घालता, थंय कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग बांदता, कोणूच एक्शन घेयना. आनी डिपार्टमेंट एवरी टायम तांकां आपल्यालो डेप्युटी कलेक्टर येता, मामलेदार येता, इन्स्पेक्शन करता, रिपोर्ट करता. 1 वर्स 2 वर्स 3 वर्स अशीच उरली, तितले म्हळ्यार बंगलो जालो तो बिल्डींग चालू थंय. स्पीकर सर हांव चार्ज करता स्पीकर सर की रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक्शन बेगीन घेवपाक जाय. टायम बॉन्ड डिलिव्हरी आसपाक जाय. आयज ताका 1 म्हयन्या भितर खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय, रिस्टोर जावपाक जागो तो जायना. स्पीकर सर सीएम सगळे सांगता की आमी अशें करता तशें करता, सगळे करता म्हणटा, बट जेन्ना ग्रावंड रियलिटी आसा हांव जायना दाखयता. मिनिस्टराकूय येवनी, सीएमाकूय येवनी, हांव दाखयता ग्रावंड रियलिटी कितें आसा. स्पीकर सर एकूच मिनिट, तेणी आतां विशय काडला म्हणून एक्चुअली कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें डॉक्टर देवियान यांतलो एक थोडोसो विशय स्टेटींतलो तो म्हणजे रस्त्याची धड कोसळ्ळी, थंयच्यान डायरेक्ट आमी बिल्डींग कोसळपाक पावले. बट हांव तेजेर एकूच सांगता, लँड फिलिंगाचो प्रश्न आसा. एकूच मिनिट स्पीकर सर, कायदो एक्ट हाडलेलो, कायदो जो आसा पळय न्ही तो कायदो कन्सिडर करून आमकां एक्शन घेवचें पडटा. तेणी जें सांगलें म्हणून सांगता हांव, कोणी उठटा पटकन आनी एनजीटींतली वचून स्टे हाडटा. तेणी जें सांगलें पळय न्ही आनी त्या एनजीटींतल्या स्टेचेर सरकार डायरेक्ट काय एक्ट जावंक शकना. म्हाका खबर आहा तो जें सांगता पळय न्ही खुबशे फावटी आनी प्रत्येकाक वेगवेगळ्या विशयाचेर स्टे मेळटा. ताज्या उपरांत सरकार वयल्यान त्या विशयाचेर झगडत आसता. ह्या सामान्य मनशाक एकदां कितें चलना म्हणजे कोणी म्हणल्यार थंय बिल्डींग बांदली मरे तेणी, सरकारान म्हणपाक नोटीस काडिना फुडें, त्या नोटीसीचेर तो स्टे घेवन येता. स्टे घेता ती केस कितलीसो तेंप चलता. तो जें सांगता 3-3 वर्सां पयलीं ते आतां म्हाका उलोवनी 2 मिनटां. ओके, त्या खातीर स्पीकर सर हे अशे वेगवेगळे विशय जे आसा पळय न्ही हे प्रॉब्लेम क्रिएट करता. सरकार आपल्या परीत कायद्यान अशा पद्दतीचे जे जे सरकारा कडेन इश्यूज येता, आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स इंडिपेंडंटली तेंच्या पर्यंत एक्शन घेता. कोणूच खंयसरूच कसल्याच पद्दतीचे तेंचेर बंधन हाडिना. हाज्याय फुडें हांव म्हज्या सगळ्या डेप्युटी कलेक्टर्स आनी कलेक्टर्स हांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिता की तांच्या कडेन जे येता पळय न्ही स्ट्रिक्टली तेजेर एक्शन घे. रस्त्याक तेकोन कोणी अशें फिलिंग केलां तांचे मोडून उडय हेंय सांगता. कारण असले मॅन मेड डिजास्टर जाल्ले आमकांय स्टेटींत नाका की जेणे करून तो स्टेटीकूय आनी बाकीच्या सगळ्यांक प्रॉब्लेम करपी आमकां नाका. म्हाका दिसता त्या खातीर हो जो कॉलिंग एटेन्शन जो हाडला आनी तेच्या फाटीमागचो जो उद्देश आशिल्लो तांचो तिगांयचो की इन्क्लुडींग तेंचे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आनी बाकीच्यांनी उलयल्या ते गव्हर्मेंट कन्सिडर करतले आनी जाता तितके बेगीन ते पुराय आमी जे डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान करपाक जाय ते डिजास्टर मॅनेजमेंट अदरवायज बींग अ PWD आमी ते PWD त्यांनी करतले इतकें सांगता आनी सोंपयता. स्पीकर सर म्हाका एश्युरन्स जाय की हेजेर एक्शन जातली. Assurance दिला तुका. हांव लिस्ट दिता. चीफ मिनिस्टर assurance दिलेले आसा. सीएमान एक्शन घेतलें म्हणून सांगपाचें. कंपेन्सेशनाचे मातशें पळयात सर तुमी, नाल्यार ते कशें आसा न्ही कंपेन्सेशन ते जायना सर. तुमी म्हणटात तशें लोकांची परिस्थिती खूब गरीब आसता, तांची घरां सादी आसतात एकदम, सो ते मातशें बेगीन करपाक जाय. ठीक आसा ते इस्रो रिपोर्टाचे कांय उलयलें ना तूं, ते एक्ट He जावं. has given an assurance. No, he is not given any assurance whether he would act on that ISRO report. When he has a report saying that the landslide स्पीकर सर एश्युरन्स जाय. have you acted? We will continue the general discussion of the budget. आमी उलोवपाक वता मरे. उल्हास तुयेकर. हांव विनंती करता प्रत्येक मेंबरा कडेन की सगळ्यांनी 5 मिनटां घेवन 5 मिनटां भितर तुमचें भाशण सोंपय, कारण बेल मारचे पयलीं प्लीज सोंपय. बिकॉज I will call out the next name. आनी एकदां दुसरें नांव काडलें की तेका उलोवपाक सुरू करपाक दितलो.
स्पिकर सर, फाल्यां बुधवार म्हाका बजेटाचेर आन्सरूय करपाक जाय. आयज सगळेच जाण जर कितले जाण? सो दोन सांगलो न्हू, सो आज 4 तीग जाण आज 3 जावन उलयता. म्हणजे फाल्यां कोण दिला सगळ्यांनी दिला ऑपोजिशन. विजय आयज उलयता. आं आयज उलयता. फाल्यां पळय कितले जाण उलयता? दोगूच उरले. तीग जाण कोण? हांव विरेश आनी बेन्सी. तुमी तीग जाणां कितें एकटो आज उलया मरे. आज 3 जावन उलयताय. बट फाल्यां मागीर तें ठरय, 6च्या पयलीं तुमचें सोंपपाक जाय. 6 ते 7 हांव उलयतलो. सोंपलो विशय. तुमी ठरयात त्या नुसार. आमचे फाल्यां कोण उलोवचें ना. आमचो एकटोय उलोवचो ना फाल्यां. तुमी 6 पयलीं सोंपोवपाचें. 6 ते 7 दी. तुमकां तो लागना 5 मिनटां रुलिंगाक सांगता प्रत्येक मेंबरा कडेन. स्पीकर सर, जनरल डिस्कशन ऑफ बजेटाचेर हांव उलोवपाक उबो रावला. आमच्या मुख्यमंत्र्यान बरें बजेट सादर केल्ले कडेन आहा. तितल्यो काही मोजक्योच गोष्टी ज्यो सामान्य लोकांक ताचो खूब फायदो जाता. आमी पळयता की महिला खातीर मुख्यमंत्र्यान अन्नपूर्णा येवजण ह्या अंतर्गत सरकारच्यो जी कॅन्टीन आहा ती महिला खातीर चलोवपाक दिल्या. आनी ह्या खातीर ज्यो आमच्यो महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा तांकां हेजो खूब फायदो जातलो. दुसरें आमी पळयता की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा खातीर 553.72 crores तरतूद केल्या. आनी तशेंच वुमेन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटा खातीर 406.70 कोटी तरतूद केल्या. ह्या खातीर आमी गृह आधार, लाडली लक्ष्मी ह्यो खुबश्यो स्किमी ह्यो सामान्य लोकां खातीर फायदो जाता. ह्यो आमी तेज्या खातीर त्या सरकारान आमच्या खूब तरतूद केल्ली कडेन आसा. पूण एक गोश्ट आमी पळयता की ज्यो स्किमी आसा त्या स्किमीच्यो जे पयशे जे आहा ते टायमार जर मेळ्ळे जाल्यार ते खुबसो ताचो फायदो जातलो. ह्या खातीर जावं आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जावं वुमेन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट ऑफिसांनी ह्यो टायम टू टायम जर दिले पयशे जाल्यार ताचो सामान्य मनशाक खूब फायदो जातलो. आमी पळयता की फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस हेच्या खातीर 130.93 crores तरतूद केल्या. पूण आमी पळयता की वाळपय आनी वास्को हांगा 26.40 crores खर्च करून न्यू केंद्रां तयार करपा खातीर प्रयत्न केल्ले कडेन आहा. पूण आमी पळयता की आमच्या सालसडीन मडगांव, नावेली, फातोर्डा जावं नुवें ह्या खुबश्या मतदारसंघात एकूच फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस आहा. जेन्ना आमी तांकां कितले इन्सिडंट जाता तेन्ना आमी तांकां फोन करता तेन्ना ते म्हणटा की आमची गाडी मडगांव गेल्या जावं ती गाडी आमची फातोर्डा गेल्या आनी आमकां खुबसो डिले जाता. ह्या खातीर सालसेटीन आनी एक फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस जावपाक जाय. कारण ते फायर एंड एमर्जन्सी बरें काम करता. तांकां टायमार ते येतले जाल्यार तांकां आनी गाडयो दिवपाक जाय, तांकां इक्विपमेंट दिवपाक जाय, ही दिवपाची गरज आसा. त्याच बरोबर तांकां रिस्क अलावन्स ते बायन देंवता जावं ते उजो लागता थंय वयता पूण तांकां रिस्क अलावन्स हे मेळना, तेय तांकां मेळपाची गरज आसा. आमी पळयता की आमच्या सालसेडीन ह्या मडगांव हांगा 50 बेडेड आयुष हॉस्पिटल हें जावपाचें आसा आनी हाजो खुबसो फायदो आमच्या सावथ गोंयच्या लोकांक जातलो कारण तिथे जॉब क्रिएटीव जातले. आमी पळयता ह्या बजेटा भितर इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंटा खातीर जवळ जवळ 3,999.10 crores मेळिल्ले कडेन आसा आनी हो बरो एक फायदो प्रत्येक मतदारसंघान जाल्ले कडेन आसा. म्हाज्या मतदारसंघान 89 crores अंडरग्रावंड केबलिंग जाला आनी इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट हें बरें काम करता आनी जे हालीं तेंच्यांनी खुबशे अशे लायन हेल्पर घेतल्या आनी खुबशे प्रॉब्लेम जे सॉल्व जावपाक जाला. पूण ह्या पावसान खुबशी पावस पडल्यान खुबशीं झाडां जावं लोकांचे घरांक डॅमेज जावन लायटीच्यो वायरी तुडून खुबशे लोकांक 2-2 दीस म्हाज्या मतदारसंघात लायट ना. ज्या खातीर सरकारान आमच्या इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट चड करून ह्यो अशे इन्सिडंट घडले जाल्यार रोखडेच तेजे उपाय जावपाक जाय अशी येवजण करपाची गरज आसा. आयज पळयता आमी EV सबसिडी ह्या गोंय प्रदूषण मुक्त जावपाच्या खातीर जवळ जवळ 25 crores सबसिडी दवरल्या आनी हे ज्यो EV ज्यो मोटरसायकली आहा गाडयो आहा तांकां टायमार ही सबसिडी मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. आमी पळयता की बरे बस स्टँड आसचे ह्या खातीर सरकारान खुबशे बस स्टँड हे बरे बांदले कडेन आहा. पूण आमच्या मडगांव सारक्या एक बस स्टँड बरो आसचो असो कितली वर्सांची मागणी आहा. पूण सरकारान ह्या वर्सा आपल्या बजेटान वास्को आनी मडगांव हे बरे बस स्टँड जातले अशें म्हणून थारायल्ले कडेन आनी ही जावपाची खूब गरज आसा. आमी पळयता की दुसऱ्या राज्यांनी आमचे जेन्ना बसी वयता तेन्ना लोकांक हे बसी बऱ्यो नव्यो आसच्यो ह्या खातीर सरकारान
आमकां 50 बशी घेवपाक थरयल्या आनी ते दिल्ले कडेन आसा. ह्या खातीर आनिकूय खूब बशींची गरज आहा. त्या खातीर सरकारान आनी ह्यो डिझल बसी दिवपाचो आमकां प्रयत्न करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता की न्यू पोलीस स्टेशन मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन सांगे फातोडा हे बांदपा खातीर ह्या बजेटान म्हटले कडेन आसा. खरेंच स्पिकर सर, आमचे नावेली मतदारसंघात मायना कुर्तरी पोलीस स्टेशन चलता आनी ते एक राय हांगा चलता आनी ते खरेंच ते पोलीस स्टेशन एक बरें पोलीस स्टेशन जावपाची गरज आसा आनी त्या खातीर जाता तितले बेगीन हे पोलीस स्टेशनाची गरज आसा. आज आमी पळयता की आमच्या पंचायतीन ऑनलायन सर्वीस जाल्ले कडेन आहा. एक बरी गजाल की लोकांक ह्या पंचायतींनी कसले जर हावस टॅक्स, स्टेट टॅक्स, वॉटर और इलेक्ट्रीक NOC घेवपाक जाय, इनकम सर्टिफिकेट घेवपाक जाय, रेजिडेंस सर्टिफिकेट घेवपाक जाय, बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेट घेवपाक जाय जाल्यार खुबश्यो फावटी पडटाल्यो. पूण आयज हे ऑनलायन जाल्ले कडेन आहा. हे बरें पावल आमच्या सरकारान केल्ले कडेन आहा. आज आमी पळयता की आमच्या पंचायतींतले जे ग्रासरूट लेवल काम करपी जे पंच आसता तांकां ऑनरेरियम सुद्दां वाडोवन दिल्ले कडेन आसा. तशेंच आमचे ZP आहा तांकां सुद्दां ऑनरेरियम सरकारान वाडपाचो थरयला, पूण तो जाता तितलो बेगीन तांकांय दिवपाची गरज आसा. आमी पळयता की ज्या ज्या जाग्याचेर सेवरेज काम चालू आसा आनी ते 100% तांकां कनेक्शन दिवपाचें सरकारान थरयलां. आज म्हाज्या मतदारसंघान गेली 10 वर्सां सेवरेजेचें काम चलता. आजून तें काम कंप्लीट जावना. जवळ जवळ एक 30% काम उरलां आनी हें काम फुडल्या मे म्हयन्या पर्यंत तरी कंप्लीट जावपाक जाय. तशेंच हांवें पळयलां की आमच्या मडगांव सारक्या शहरान हॉटेलां आहा तांकां सेवरेज कनेक्शन मेळपाक खुबशे त्रास जाता. म्हाजे जे एक पंचायतीचे वांगडी तेजे जे हॉटेल मडगांवान आसा आनी ताका जो ओनर आसा तो ते कनेक्शन घेवपाक दिना. आमी ऑनरेबल MLA दिगंबर बाब ताकाय ही गोश्ट कानार घातलेली. कारण ते भाडकार जे ओनर आसा ती तांकां NOC दिना, त्या खातीर तांकां कनेक्शन मेळना. जर आमी 100% जर कनेक्शन दिवपाचो प्रयत्न करतले जाल्यार तांच्या म्युन्सिपालिटीन ट्रेड टॅक्स लायसन हेजेर तांकां कनेक्शन दिवपाची गरज आसा. हेजेरूय मातसो विचार करपाची गरज आसा. चड उलयत आसतना आमच्या सरकारान हें बरें बजेट दिलां सामान्य मनशा खातीर. जावं आमच्या आमदारांक सुद्दां प्रत्येक मतदारसंघात 40 कोटी दिवपाचें थरयलां. हें सुद्दां आमकां एक प्रत्येक आमदाराक आपल्या मतदारसंघान हक्काचें अशें काम करपाक, डेव्हलपमेंट करपाक मेळटलें. आनी हें एक बरें बजेट आसा. इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. श्री दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise to take part in the general discussion on the budget 2024-25 presented in this House by the Chief Minister in the month of March. Speaker sir, budget place karta asana, the Chief Minister had also placed a action taken report on the announcements made in the budget speech 2023-24. So there is a practice that along with the budget, you also present an action taken report on the announcement made by the Chief Minister last year. And I'm happy to note that out of the total assurances, 388 were the total assurances given by the Chief Minister. More than 99.49% have been put into practice. It says that only 2 of the announcements have either been dropped or kept on hold due to various administrative reasons. 388 such announcements have started implementation. Now there I will only bring to the notice of the Honorable Chief Minister, one small correction is required. On the last page, table number 4, department-wise budget announcements dropped. In that they said urban development, rehabilitation of notified slum dwellers in urban areas of Margaon, Marmugao and Panaji. There are no notified slums in the state as on date. Now this statement has to be modified because in Margaon you have notified slums. So that name of Margaon should be removed because Margaon has notified slums notified under the Slum Act 1980. Speaker sir, financial परिस्थिती व्हडलीशी बरी नासतना सुद्दां एक बरें budget Chief Minister and balanced budget he has tried to present in this house. The total budget is around 26,855 crores. Revenue expenditure is 20,000 crores.
Capital expenditure is 6,855 crores. Revenue surplus of 1,704. Fiscal deficit is 3,149 crores, which is within the limit given by FRBM. Special financial assistance we have received from center 750 crores, which may go up, expected to go up this year to 1,506 crores, which is a good sign. Speaker sir, I will make some suggestions to the Honorable Chief Minister. One thing is very clear, that he has given more thrust on two sectors, health and education. Healthachi total outlay ha budgetachi is 2,121.86 crores, whereas educationachi outlay asa the 3,243 crores, where these are the two sectors which touch the heart of a common man, ache ami sagle mantat. Healthak, lots of new changes are coming in the state. Cancer, GMC is signing agreements with MOUs with Tatas. They are trying to take care of the cancer patient, which is a good sign. Similarly, under education, new education policy is being implemented, and it has already started implementation at foundation stage, which is again a good sign, and for that they will require funds also. Speaker sir, I will come to the administration. The काल मायकल उलयता आसतना मायकलान सांगलें की खुबशा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसांनी एजंट्स तयार जावपाक लागले, आनी ताका कारण कितें आसा? मेन कारण, फॉर एग्जाम्पल इवन इन मारगांव आमी सगळे सर्विसीस ऑनलायन केल्या. स्पीकर सर, एवरीथींग इज ऑनलायन. मिडल क्लास आनी जे व्हडलेशे IT कडेन नॉलेजेबल ना, जे शिकूना व्हडले, तांकां ऑनलायन कशेंच जमना. So even if they go to the collectorate, they go to anywhere, they can't do this online. As a result, they have to take care of somebody who charges them 500 or 1,000. Yes, sarke garjeche. So I was requesting the Chief Minister that wherever, supposing somebody, you go for online, but also keep an option of online. For the Margao Municipal Council, everything is online, but somebody comes with his trade license application, and he doesn't know to put it online, then he is allowed to do it offline, because online to ani kone gelo, cyber cafe gelo, ani khe gelo, then you have agencies. And the agents bashile asta. Te tuka charge karta, unnecessarily the blame comes on the government. So ajer matche Chief Minister an laksh diuche. Ek baren decision ya sarkaran घेतला ki for the benefit of government employees, they have started old house building loan scheme, which was in bit modi discontinued, and there was a tremendous resentment among the government servant. In fact, we had many times requested the Chief Minister also, because it's not fair to discontinue it. So that scheme has been reintroduced, which is a good thing. Now, in Margao, government is constructing a 50-bedded Ayush hospital at Monte Hill. Now, it is unnecessarily taking time. I do not know what is the reason. But it has been more than 6-7 years. We are not able to complete it. I will request the Chief Minister to give directions to the concerned people to see that it should be completed by August or September. या 2-3 महिन्यात आमकां सगळ्यां वयर आयलें आसा, भितरलें काम उरलां. ते कॉन्ट्रॅक्टरय तसलोच आसतलो, कोण तरी कमी प्रायसाक घेतला, आनी now this is the problem. So I would request the Chief Minister to see that this hospital is completed. या बजेटाक एक बरी गजाल Chief Ministeraन घाल्या, आनी ती म्हणजे they wanted to start the work of Margao bus terminus, which is very essential and which is remaining for the last so many years. Plan काडिल्लो आसा, सगळें काडिल्लें आसा, more or less हें केल्लें म्हणजे finalize केल्लो आसा plan. Only thing they have to start the work. I would again request the Chief Minister that by somehow or other this work should be started. Speaker sir, there are some old heritage buildings in the city of Margao. For example, old hospicio, old collectorate, Comunidad building. Now these buildings have to be taken over by the government and should be reconstructed. आणि बऱ्या पद्धतीन reconstruct करप हें सामकें गरजेचें आज आसा. I am requesting the Chief Minister, I have already told him also that these buildings require total refurbishment. Police headquarters आसा मडगांव, केन्ना कितल्या वर्सां पयलीं बांदिल्लें. That is also in Shebi state. So that new police headquarters building government should think of constructing in the outskirts of Margao city.
स्पीकर सर, आम्ही नॅशनल गेम्स होस्ट केल्यो, आम्ही पॅरा ऑलिम्पिक्स होस्ट केल्यो, म्हणजे पॅरा ऑलिम्पिक्सा पार्टिसिपेट जाले, आमच्या भुरग्यांनी कितलीशी मेडल्स हाडली. पूण म्हाका दिसता अजुनूय फायनान्स हॅज टू गिव देम मनी, आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो सदांच सांगता जाता तितले बेगीन दिता म्हणून. पूण पयशे तांकां बरेच हे आहा ती कॅश प्रायजीस डिक्लेअर केल्ले, पूण तांकां तें दिवन उडोवचें. म्हणजे चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालून फायनान्शियल प्रोविजन करून स्पेशली तांकां दवरनाकात, तांकां प्रायोरिटीचेर दिया. स्पीकर सर, एक प्रॉब्लेम ह्या पावसाक सामको तयार जालो. हांगा खूब जाणां आमदारांनी उलयलें वेगळे वेगळे कॉलिंग एटेन्शनाच्या वेळार की कटींग ऑफ ट्रीज आनी ट्रिमींग ऑफ ट्रीज. रोडाचेर दोनूय सायडींनी ट्रीज ट्रीम करचे पडटा, थोडे कडेन मारच्यो पडटा. आतां हें मारप कोणें आनी ट्रीम करप कोणें? मडगांव फॉर्च्युनेटली कलेक्टरान एक ऑर्डर काडून थोडी ट्रिमींग तरी करपाक लायली आनी तातूंतल्यान खुबश्यो ट्रीज ट्रीम जाल्यो. आतां परमनंट जर कोण मारतलो, एक झाड मारचेंच पडटा जाल्यार तें मारतले जाल्यार ताका पयशे पडटा. मारपी आतां कोण पयलीं भशेन मेळना. पयलीं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मनशा कडेन मशिनरी आसताली, आतां तशें कांय ना. सो हाज्या खातीर एक कितें तरी आनी तांकां पेमेंट कलेक्टरान करपाक जाय. आतां चीफ मिनिस्टर म्हणटालो उदळ थोडें प्रोविजन केलां तें कमी आहा. फॉर एग्जाम्पल मडगांव म्युनिसिपालिटीक तांणी 1 लाख रुपया दिले. मडगांव म्युनिसिपालिटीक 25 वार्ड आसात. एका वार्डाक 5 झाडां मारची पडलीं जाल्यार 5 लाख जाय पडटले. म्हणजे अशी परिस्थितींत 1 लाख कित्याक पावना? म्हणजे बेसिकली प्रोविजन सरकारान कलेक्टरेटाक, डेप्युटी कलेक्टर्सांक तांकां चड प्रोविजन करचें. आनी पंचायतीक, म्युनिसिपालिटीक जर पयशे दिता जाल्यार तांकां ते पयशे मातशे मायज दिवचे, सो दॅट हें रोखडेंच फास्ट जावचें. आनी एक लक्षांत आमच्या आयलें, पावसांत थोडी ल्हान झोपड्यो बी पडटात, घरां पडटात. भाटकार तो चान्स घेता आनी भाटकार कितें म्हणटा, आपूण बांदपाक दिवपाना. आजच काल एक केस जाली. काल एक आमचे होमगार्ड विमल शिरोडकार म्हणून होमगार्ड तें मार्लिजा कडेन थंय रावन सामकें डेडिकेटली काम करतालें. ताजें घर पडलें. आतां घर पडटकीर आमी गेले थंय. भाटकार कोण तरी भाटकाराचें घर तें. आतां भाटकार आपल्याली थंय नाटकां करपाक लागलो. म्हणजे हांवें कलेक्टराक, डेप्युटी कलेक्टराक बी सांगलां ती कशी ऑर्डर पास कर, खंयच्याच परिस्थितींत ताजेर अन्याय जावपाक दिवपाक जायना. अशें आनी एक केस जाली. आनी एक कडेन वणत पडली. थंय भाटकार म्हणटा आपूण वणत म्हणजे थंय म्हाका दिसता कितें तरी सरकारान एक स्टँडींग ऑर्डर्स दिवपाक जाय कलेक्टराक बी. अशा बाबतींत भाटकाराक चान्स दिवपाक जायना. तो म्हणटा पिढे गेल्यार गेली, मोडली जाल्यार मोडली, आनी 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 आपल्याक चान्स ना. अश्यो केसीस आसले जाल्यार इमिजिएट इन्स्ट्रक्शन शूड गो फ्रॉम द गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, गेल्ले खेपेक चीफ मिनिस्टरान कावन्सिलर्सांक हें दिल्लें, ऑनोरेरियम वाडोवन दिल्लो. ह्या खेपेक पंचायतीक, जिल्हा पंचायती तांकां वाडोवन दिल्लो आसा, वीच इज ए गूड थिंग. आनी एक टॉपीक जो हांवें गेल्ले खेपेकी सांगिल्लें की गोंयांत ओवरऑल बॅगर्स वाडत आसात. सगळे कडेन तुका स्टेशनाचे भायर बॅगर्स, खंय वचत थंय, खंय टेम्पलाचे भायर बॅगर्स, सगळे कडेन बॅगर्स. आनी तातूंत भितर लोकल कोण नासतात, हे सगळे मायग्रंट. सो तांचे खातीर अरेंजमेंट कांय ना. तांकां व्हेल्यार रोखडेंच सोडचें पडटा. आनी म्हणून तांचे खातीर जर एक कितें शेल्टर होम कितें सरकारान नॉर्थाक एक, सावथाक एक कितें प्रोवायड करप, तांकां हाडून थंय दवरप. कारण हे रस्त्यार न्हिदतात, तांकां लोक हाडटा आनी कोण जेवण दिता. आमचे ते आख्या रिंग रोडाचेर दनपारचो टायम जालो की 25-30 जाण येवन बसता. एक गाडी येता आनी तांकां जेवण दिता. गार्डना कडेन थंय 25-30 बसता आनी दे आर क्रिएटींग न्यूसन्स टू द पब्लीक. हें सामकें. तें आनी उलोवपाचें ना. ते ज्या पद्दतीन थंय रावतात, न्हिदतात, बसतात, ते इट इज सामकें कंडिशन सारकें वेड आसता. आतां खुबशा राज्यांनी तांचे खातीर स्पेशल बॅगर्स होम केल्या. म्हणजे सरकारा कडेन मागणी आसा की सावथा खातीर एक करचें, नॉर्थाक कदाचित बॅगर होमा घाले जाल्यार ते आपल्या गांवां परते वतले. कारण तांकां थंय रावपा नाका, भितर रावपा नाका. तांकां भितर रावल्यार तांचें सगळें बंद जाता. अशा परिस्थितींत तांकां जर घालत जाल्यार म्हाका दिसता हे परते वचपा खातीर मातशें बऱ्या पडटलें. सरकारान ताजेर मातशें तें लक्ष दिवन कितें तरी हें करचें अशें हांव सरकारा कडेन मागतां. आनी थँक्यू स्पिकर्स. माननीय सदस्य क्रूज सिल्वा. Speaker sir, thank you for giving me an opportunity to present my views on budget.
at this general discussion on budget that was presented in last assembly session of year 2024-25. Speaker sir, right from the opening remark of the budget speech till the end, the speech was full of some often used words like Antyodaya, Sarvodaya, Gramodaya, and Savanpurna, Viskit Bharat, Viskit Goa, and in reality lack direction and purpose. Mainly aiming at the revenue surplus budget should not be treated as an achievement, nor claiming to be the first time a budget with a gender-responsive budgeting. Speaker sir, पहिला उलयता आसतना आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सबका साथ सबका विकास म्हणटात, पण विकास म्हणटा आमचे वेल्हे कॉन्स्टिट्युएन्सीक अजून पावलो ना. जायतीं वर्सां जालीं, ज्यो फायलो आसा त्यो तशें आहा, जे प्रोजेक्ट चलताले ते तशें पेंडींग चलता. सो थोडे प्रोजेक्ट कितें आमचे विकास कितें जालो तो हायलायट करपाक सोदता. स्पीकर सर, वेल्ही कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमचो भुरगे लोक जायतो स्पोर्ट्स पर्सन आहाय. जायते डिफरंट स्पोर्ट्सान ते खेळटात आनी जायते ते अवॉर्ड जिखल्यात, नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर जाल्ले. आनी स्पेशली आमचे फुटबॉल वेल्ही कॉन्स्टिट्युएन्सीक फुटबॉलाक सामके मोगी आसात. पूण जे स्पोर्ट्साक ते फुटबॉलाक आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिला आसा तो थिंगा, तो आमचो एक सब स्टँडर्ड आसा वो इनकम्प्लीट आसा. एग्जाम्पल दिवपाक गेलो जाल्यार आमचो एक आसोलनो फुटबॉल ग्रावंड आहा. ते ग्रावंड जायतीं वर्सां जालीं. ऑफिशियली जेन्ना एलक्यू गेलो तेजेर म्हाका आन्सर दिलो, तेजें इनॉग्रेशन जालें ना. पूण तो ग्रावंड जायतीं वर्सां चलता, पूण आयज तेजी कंडिशन, ताजें जें कंपावंड आसा तें पडलें आहा, तेजें ड्रेसींग रूम आहा, तेजें स्टँड आहा तेंय पडपाक पावला. तेजें सिट्युएशन सामकें बॅड जाल्लें आहा. तेज भाशेन आमचो वेल्ही फुटबॉल ग्रावंड एक व्हडलो ग्रावंड, ऑलमोस्ट मोर दॅन 18 crores इन्वेस्टमेंट केला. 5,000 तेजी कॅपेसिटी आहा. आख्खो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी जाल्लो बिल्डिंगाचो, पूण तो आयज तिंगा खेळपाक मेळना, कित्याक तिंगा टर्फ घायलो ना. वो बिल्डींग रेडी जाल्लें आहा, पूण ताजो टर्फ जालो ना. तेजे सेकेंड फेज आजून पासून स्टार्ट जालो ना. तेज भाशेन स्पीकर सर, आमचे एक सांजेदी आरेलांकूय एक ग्रावंड जो चालू जाल्लो आहा, फावंडेशन जाल्लो, काम चालू आहा, तें सामकें स्लो चलता. तें कंप्लीट फास्ट जावपाक जाय. स्पीकर सर, तेज भाशेन चिंचणी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स एक प्रपोज केल्लें आहा. ती फायनीतूच आसा, आजून तें मुखार पावलें ना. ताचें आमच्या बजेटांत तेजें प्रोविजन दवरपाक जाय आसलें. स्पीकर सर, आमची रिवर साल आहा, तेजे भाशेन आमची अरेबियन सी आहा. रिवर साल आमकां मावता हिंगा मेवता बेतलांक. सो आनी जायते आमचे नुस्तेकार फिशींग म्हणजे आमचें मेन. जायतो लोक तेजेर डिपेंड आहा रिवर सालाचेर, रिवर सालाचे आनी अरेबियन सीयाचेर. सो बिकॉज थिंगा एक कुडबॉन डॉकूय आहा, जेटी आहा, पूण थिंगा इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आहा तो सामको पाड जाल्लो आहा. ताजेर कोणें लक्ष दिलें ना. जायतीं वर्सां जाय थिंगा कोण स्पेशली मिनिस्टरूय थिंगा पावलो ना. थिंगा तें सॅनिटेशन आहा, जे जायते पावटी म्हाका रिस्पॉन्सूय दिल्लो आहा, रिप्लाय दिल्ली आहा, कितें थिंग सॅनिटेशन टॉयलेटी पास जाल्ले आहा, पूण तें आजून पासून इम्प्लिमेंट जालें ना. जेटी आहा ती वर्कींग कंडिशनाचेर ना. जायतीं वर्सां जालीं ते ट्रॉलर झोनच, जे थिंगा ट्रॉलर झोनच आहा ते फकत थिंगा वेल्हे गांवचे न्हू, ते आहा ते वेल्हेचे आहात. आसोलना वेल्ही, आंबेली जावं कोलवा, बेनावली, वाजोड्डा, सगळे एरियाचे सगळ्यांचे ट्रॉलर्स थिंगा आहाय आनी ते थिंगा धंदो करताय. थिंगा ऑलमोस्ट सिजनाक 5,000 तरी थिंगा लेबर आसतात. थिंगा तांचो एक डिमांड आहलो ट्रेनींग वॉल, ते मावताचे जेन्ना आतां तांचे सिजन स्टार्ट जालें ती नॅरो जाता थिंगा वीथ ते ट्रॉलर्स भायर वचपाक. ऑलमोस्ट 35 years जाले डिमांड घातलो, आजून पासून तो काम स्टार्ट जालो ना. सो हें तें जावपाक जाय आसलें. स्पीकर सर, बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे वेल्ही पासून चिंचणी गांवांत एक धाकटीशी पंचायत आहा, 11 वॉर्ड मेंबर्स, व्हडली विलेज ती. जायतीं वर्सां जालीं आनी फाटलीं अडेच वर्सां हांव फॉलोअप करीता हे पंचायत घराचें. सीएमान म्हाका जायते पावटी इन्शुरन्स पासून दिला, की फाटल्या फायनान्शियल इयराक पासून स्टार्ट करलो, पूण आजून तें जावंक ना. हांव मागतां आमच्या ऑनरेबल सीएमाक लागीं जें आमचें पंचायत घर चिंचणी आहा तें बेगीन स्टार्ट करचें म्हणून. कित्याक एक व्हडली इनजस्टीस जाल्ली आहा व्हडली चिंचणी लोकांक ती, कित्याक ते पंचायत घराचो जायतीं वर्सां जावन गेल्लीं आसा. सो स्पीकर सर, आतां
लोक आतां लायटीचे लागून लोक जायते प्रॉब्लम सोदतात, त्रास काडटात. आमच्या गांवांत आजून वेल्डिंग पासून अंडरग्रावंड केबलिंग जालें ना. सो हांव मागता हें अंडरग्रावंड केबलिंगाचें कामूय बेगीन जावपाक जाय म्हणून. तेजे भाशेन आमचे हेल्थ सेंटर आहात तांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडलें ना आनी आमचे सांजे देरे आमचे प्रपोजल काडलो आहात तेवूय आजून मुखार पावले ना. सो हे डिमांड आसात, हे आमचे जे इश्यूज आसात ते हांव डिमांडा टायमार उलयतलो इन डिटेल. तेजे भाशेन ट्रान्सपोर्टाचे आहा थिंगा आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो हे इश्यू हांव आमच्या डिमांडा टायमार उलयतलो. Speaker sir, let me also highlight the futility of the budgetary exercise which remain on paper as only announcement, but more seriously the House is misguided by claiming that these announcements are fulfilled, when in reality they are not. Let me give one example of misguiding. In budget presented for the year 21-22, the scheme of academic chair and higher education was announced to establish 4 research chairs, mainly Chhatrapati Shivaji Maharaj, Vishnu Surya Vag, Pandit Jitendra Abhisheki, Lakshman Pai, but they have not been implemented. On the contrary, the action taken report on budget 2021-22 claim that, I quote, scheme for academic research chair has been approved by the government and published in official gazette. Chhatrapati Shivaji Maharaj Academic Research Chair has been established in Goa University. Assurance fulfilled, unquote. Speaker sir, I request Honorable Chief Minister to provide information but when these chairs are established. Who are the personalities appointed under each chair? How much fund for each of these chairs is given by the department to the institute to run this chair? Speaker sir, the Chhatrapati Shivaji Maharaja chair was the only one that was inaugurated, but at present is vacant. But there has been no activity under this chair for over a year. The other 3 chairs, named after famous Goan artists, and one among them was former Deputy Speaker of Goa Assembly, has not been established and is an insult to them that despite announcing them, this has been not established and thus depriving the students of theatre art, music and fine arts an opportunity to learn from experts in the field. I appeal to Honorable Chief Minister to operationalize these chairs, the honor the long pending budgetary provision. Speaker sir, the 2024-25 budget announced केला तेजेर उलयता आसतना data analytics cell and call center under planning and statistics department. Speaker sir, it is interesting to know that government has established a data analytics cell which is necessity, but what sort of infrastructure is provided to this team? So what they have collected, compiled and analyzed data from various government departments. I would like to know what exactly this data analytics cell has done. Sayampurna Goa program. Sayampurna program at the most may be termed as a self-centered program with no tangible outcome. How many Sayampurna Mitras are working in the village allotted to them on Sundays, allotted to them on Saturdays, and what work are they doing? I think we need an audit of this scheme. And Honorable CM should provide us statistics on what each of these officers are doing, how much support they receive from local representatives and other government departments, how much villagers have been benefited to this initiative. There is a mention of Sayampurna Bazaar portal, and I feel it is a good idea to bring the village level women and other entrepreneurs and provide them a market. But what is the volume of trade and how is the distribution delivered of goods achieved? Is there any supporting platform for this initiative to make it a success? I'm not sure what is the exact purpose of Sayampurna board and its budgetary allocation of rupees 10.50 crores. When several coordinating agencies are functioning, why is a need to have another board and added expenditure? Speaker sir, Chief Minister Fellow Programachi Ulayta Asana is claimed to be a resounding success, but what is the achievement of these fellows? What is the tangible outcome of this scheme and how are the fellows recruited? Why was the requirement of written test to shortlist fellow relaxed?
Speaker, sir, creation of dedicated cell for central scheme. On one hand, the government claims that a dedicated cell for central scheme is formed, but we see several consultants and middlemen are appointed by government in preparing DPRs and negotiating with the central government ministries for funds. I demand a white paper on how much appointments of consultants have applied to slow the inflow of central fund to Goa. Speakers of Sports and Youth Welfare, I already highlights केल्ल्या हांव मागता आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा लागीं आमची ही कामां आहात ती मातशें बेगीन मुखार वचची कित्याक ती आयडल आहाय. Information technology, Speaker sir, the e-governance project need a working day state data center, SDC. But for the last 2 years, the SDC, as revealed by the replies to my LQ, is non-operational. Facilities such as SDC, which has been created by spending huge amount of money, which is needed to ensure availability and security of government data and website, is not being utilized, is a matter of shame for the government. I demand urgent attention to this issue. This department also implements many schemes, but unfortunately, many of these schemes are not working. I have been told that the scheme of providing skill-oriented course in the field of IT for ST students have been stalled and the payment has not been released to the centers that were running these programs. This is an injustice to this institute and they need fund to pay salaries to their staff. I also heard there is a move to avoid the contract of running training centers for STs to single party, which will also be an injustice to all the centers that have invested in creating infrastructure. Anyway, the errors of the bill of the training centers should be released at the earliest. Speaker, sir, environmental, what is the status of the new CZMP plan and when will it be completed? Speaker, time now, so 20 minutes, no? Speaker, sir, the government is playing flip-flop over the issues of proposed marina at Nausik Bamboli in Sant Andre, which is going to affect several villages. Locals and environmentalists have opposed the project. Despite that, government is pushing it using several loopholes in the recently annexed environment protection rule by central government. I urge the Home Minister, Honorable Chief Minister, to make a visit to the site and verify the ground realities and understand the effect of this project will have on the fishermen, local community, as well as marine life. Speaker, sir, official languages Official Language Act has recognized Devanagari Konkani as the official script and language. But Konkani is a widespread language and is spread from Konkan to Cochin. There are several scripts, including Devanagari, Romi, Kannada, etc., used to write Konkani. The historical and religious background shows that Romi script has been one of the most prominent scripts, which has huge body of literature and even several books. Script of theatre, stories, newspaper, website are using Romi Konkani. The whole of Catholic Roman church scripture are available in Roman Konkani, and even now it is being practiced. There were several primary schools teaching Romi Konkani some years back. All this going with almost no government support, and it shows that love towards this language and script. Hence, I urge government to remove this injustice made out to the language and community. Let us work together for the cause of Konkani by strengthening the language. We are not against any other form of Konkani, but demanding equal status to Konkani, Romi Konkani. माननीय सदस्य श्रीमती लोबो. Speaker, sir, I am here to speak on the general budget which was presented during the last assembly session. Total budget size is rupees 26,855 for the year 2024-25. During this budget, major announcements were done by our Honorable CM. First and most prominent, what I feel, is Bau Saheb Bandodkar Memorial at Miramar renovation. Where our government is spending 10 crores. हे आमच्या चीफ मिनिस्टरान चिंतूंक ना की आमचोच पाटयेचो
But the thing is that the first chief minister of Goa has to be given his due. आणि तो स्टॅच्यू रेनोवेट करपाक 10 कोटी दिले. ताका लागून आमच्या ऑनरेबल सीएमाक हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता. सेकंडली ऑन आमच्या सगळ्या गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज they had this scheme of house and building loan first. In the middle only it was stopped. Now again budget has been made up of 15 crores for this house and building loan for government employees. Third, I would also like to congratulate the our Chief Minister for this Mukhyamantri Hastakala Adunikaran Yojana, where are all the registered craftsmen, सगळे जे आमचे registered कार्यकर आहा तांकां they will be given 90% subsidy on the procurement of new equipments and modern machinery. So सगळे आमच्या कार्यकरांक च्या नांवान आमच्या सीएमांक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां 90% subsidy to buy any machinery which is all the registered craftsmen. Again, where mines are concerned, CM has said that he will be starting a sand mining policy. Sand mining policy ही अत्यंत गरजेची पॉलिसी सर. जेन्ना आमचो गोंयकार घर बांदूंक सोदता, आयज पासून आमच्या गोंयांत सँड मायनिंग पॉलिसी ना. आनी हे ट्रकवाले रातचे तांकां ट्रीप मारतात. आनी वी गो टू बाय एक ट्रीप रेंव, इट्स अराउंड 10,000 per trip. Yeah, but sometimes it goes according to the 5 meters. I'm talking about 5 meters. 5 meters truck. And 5 meters truck, it is 10,000 and it goes on and on. I mean, as per the demand, and this is the minimum what I'm talking about. Yeah. So, आमच्या चीफ मिनिस्टराक हांव थँक यू म्हणटा इन एडवान्स आनी रिक्वेस्ट करता की सँड मायनिंग पॉलिसी ताणें वेग्याच्या वेग्यान करचें. आमचो गोंयकार ही कॅनॉट अफोर्ड दीस सँड टू बी बॉट एट दीस inflated cost. And I also thank under animal husbandry College of Veterinary Science in the state. This will be set up, so I congratulate our CM. And Mukhyamantri Nustekar Bima Yojana, wherein the active fishermen will be provided insurance cover. This also has been a major announcement for fishermen. So, हे इन्शुरन्साचे कवराचे बेनिफिट आमच्या नुस्तेकारांनी घेवचे म्हणून आमचे उलो. As far as environment is concerned, single window system for issuing NOC, permission for amplified sound, beach weddings and events, etc. But we don't have a policy for clubs. आमच्या अंजुना गांवान कितें जाता, सगळे रेस्टॉरंट येयल्या तितले they have taken bar and restaurant license and opened clubs there. आनी आमच्या वागातोर एरियान असले प्रॉब्लेम जाता, लोक बोबो आनी उयेल्यो घालतात, बिकॉज आफ्टर 10 o'clock, after 10:30 it's goes on till morning 6, 7, 8 sometimes. So this noise pollution is just out of control in Bhagator area at least. So a club policy pun kadchi, if need be, where the government also will get some revenue, and the panchayat first only will come to know whether this will be a club, whether this will be a bar and restaurant. Because right now, as I said, most of the restaurants, they're taking bar and restaurant and running a club there illegally. And it's become a mess when the season starts, and off season also it's the same. So a club policy also, if it is done, it will be good for the panchayat first only to know whether it will be club, for the people to know.
under Mukhyamantri Kala Vriddhi Samman, CM has announced awards to felicitate 10 artists per year. So I congratulate Honorable Minister and CM too. Under Animal Husbandry, Stray Cattle Management Scheme, under which grants will now be directly released to the Goshala. हांव सरपंच आसतना उगड आसा आमचे 7 member panchayat and C category. So we didn't have funds to send these stray cattle to the Goshala because they used to charge quite a lot. And आयज आमच्या CM खरेंच thank you म्हणटा. This will be a big relief to all the panchayats. So कित्याक ही जेन्ना जानवरां, especially the stray cattle, they sit on the road and they create havoc for the traffic. And especially the tourists, they don't even know that a cow or cattle is sitting there. And they meet with an accident, आणि accident जालो म्हणटकूच ambulance येता आणि त्या टुरिस्टाक नाल्यार मनशाक घेवन वयता. What about the cattle who is dying there? There is nothing to be this. So हे एनिमल हजबंड्रीचे अंडर हांव सगळ्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करतले की हे सगळं मेमोरंडम सगळ्या गौशाळां कडेन तुमी सायन करचे म्हणून. थँक्यू प्लीज स्पीकर सर. माननीय सदस्य श्रीमती जेनिफर. Speaker sir, I rise to support the budget put forth by the Honorable Chief Minister for the state of Goa for 2024-25. I feel it's a very comprehensive and realistic budget to the tune of 26,855 crores and shows a revenue surplus of 1,704 crores. The budget, I feel, is a reflection of the collective vision, priorities and commitment of the government for growth, with several new budget allocation and initiatives that have been proposed to be implemented this financial year. The government of Goa is committed to work for the betterment and welfare of its people. The Viksit Bharat Sankalp Yatra has covered every village, panchayat and municipal ward in the state, and these efforts have led to 100% saturation in majority of the flagship schemes of the government of Goa. After resounding success of the Swayam Purna Goa 1.0, the Swayam Purna Goa 2.0 was launched, where special drives were undertaken at the panchayat, municipality, in coordination with departments and Swayam Purna Mitras, and over 15,000 residents benefited through these special drives. The government has also launched the Swayam Purna Goa e-Bazaar, which provided a major platform to the local artists, craftsmen, especially the Mahila self-help groups, to showcase and sell their products. Under the able guidance of our Honorable Chief Minister, we have seen much needed infrastructure develop in the state, like roads, bridges, hospitals, health centers, dispensaries, upgradation of existing schools, public transport, skill development, IT infrastructure, the setting up of new educational institutions, entrepreneurship, digitization of records and online services, and an array of sports and national business and cultural events across Goa, which not only promotes Goa as a tourist state, but also provides an opportunity to local residents to participate and learn and explore new possibilities. Under the Mukhyamantri Nusekar Yojana, which was a much required budgetary provision, as it will benefit a large number of fishermen in the state. Under this provision, the insurance cover for fishermen who are prone to accidents at sea due to the rough weather and natural calamities will be provided, providing a security to the family. In addition, the proposal to provide Matsya Vahinis, which are eco-friendly movable fish kiosks to fishermen, will also benefit the fishing community at large. The sand mining policy, which is a good step towards regularizing illegal sand mining and regulating the price of sand, which is so high and not affordable for the common man. Then another one which is of importance is allotment of plots of 100 square meters with increased FAR for the scheduled tribe and the EWS beneficiaries.
I welcome the decision of the Honorable Chief Minister to implement a uniform budget plan for each assembly constituency with an annual allocation of rupees 40 crores. This will help each MLA to prioritize and undertake development works in their constituency for the benefit of the people. The EV vehicles, which have a low emission and are much better for the environment, the electric vehicle revolution is here, and I'm glad that the government has made a budgetary provision of 25 crores as a subsidy to push consumers towards using this mode of transportation. In addition, addressing the need to upgrade the public transportation, the decision to revamp the entire Kadamba fleet by battery-operated EVs at a cost of 700 crores will also boost public transportation, passenger service, and also save the environment. In the animal husbandry, another stride in terms of advancement in the state is a proposal to set up a college of veterinary services. A lot of students who wanted to pursue this particular stream had to leave the state and go because we had no college here. It was a burden, financial burden to the parents, and plus being away from home. Setting up of this college will highly benefit a lot of students in the state. The department also should implement the muzzle identification tag for cattle. It is much required step to manage stray cattle menace, especially in the rains, and also the stray cattle on the road. This would highly reduce accidents. And also the grants given directly to the Gaushalas under the stray cattle management scheme will help them to plan and work effectively. They are doing a very good job now, but I think at some times they don't have proper equipment, so this will help them a lot. A social welfare, introduction of Chief Minister's Scholarship Portal, which will ease the process of disbursement of scholarships to students, which is another new step towards digitization. It is also a very heartwarming decision to refurbish and renovate the old age homes under Providoria. Several old age homes are in very bad condition and need immediate attention. It is imperative for the government to look after the elderly and provide them with a comfortable living. Such homes offer a sense of belonging and community to the elderly who live without their families. In addition, there's also a need to provide proper facilities for people with disabilities, like ramp access for wheelchairs, user-friendly washrooms, and lifts that can accommodate wheelchairs and stretchers. It is imperative that the building, both private and government, have the required facilities to accommodate and help people with disabilities. The budgetary provision to provide 90% subsidy on the procurement of new equipment and machinery to boost handicraft and textiles and coir to the Mukhyamantri Hastakala Adhunikaran Yojana, which focuses on enhancing the quality of the product and improve the productivity. This incentive will encourage the artisans to continue their traditional art, which has been passed on to them through generations. Skill development plays a very crucial component for the students towards their professional success. It contributes to their holistic growth, employability, adaptability, and self-confidence. It is the process of improving specific skills to be more efficient and effective when you perform a task. The department has signed several MOUs with institutions which impart skill training and provide dual certification programs to students, which will increase their chance of employment in relevant sectors and increase productivity. 1 minute. Fire and emergency. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker, sir, fire and emergency. The total allocation for fire and emergency services stands at
140.98 crores in order to strengthen the disaster response force. In addition, several new fire stations are to be completed later this year, which will be equipped with the latest firefighting equipment to tackle hazards effectively. This is a very welcome decision by the government, as the fire brigade is usually their first responders. Archaeology. Keeping in mind the importance of safeguarding our heritage structures, several new works are to be undertaken. For example, the development of the Shandor as a heritage village, restoration of the Shapora Fort, restoration of Kap de Ram Fort, and several more which will protect our heritage. The government, through the Goa online portal, has over 120 services which can be availed by citizens from home. Various new additions have been made, including house tax collection, trade tax collection, issuance of income and residence certificate, birth and death certificates. Just one point. The Khelo Goa centers. We have a good number of sports persons who are talented, and with these Khelo centers and guidance of the Honorable Minister and the CM, we will be able to identify and nurture sports persons from a very early age. And it will strengthen the ecosystem and provide better training and coaching for the sports persons. I would like to thank the Honorable CM for presenting a very holistic budget. Thank you, Speaker Sir. माननीय सदस्य श्री केदार नायक. Speaker Sir, I rise to speak on the general budget for the year 24-25 presented in the House. Speaker Sir, Honorable Prime Minister's dream of making Atmanirbhar Bharat and walking on his footsteps, Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant is working hard to make our Goa Swayam-Purna. I feel with the balanced and people-friendly budget, we will soon achieve the dream of making Goa Swayam-Purna. Speaker Sir, with the budget provision of 3,999.10 crores for electricity department, Saligaon substation on the Saligaon plateau, Speaker Sir, there was an estimated cost of rupees 350 crores या सबस्टेशनाक सँक्शन जालेले आसा. वो project एक long pending project. This is pending for last 10 years, and the budget provision is made of 350 crores in this budget. I really thank Honorable Chief Minister for giving us such a huge substation in Saligaon. Speaker Sir, during peak hours, during tourist season, the coastal areas experience regular low voltage and power cuts due to high electricity demand. Once this substation comes, the power issues in the entire area will be resolved. Speaker Sir, this will benefit not only my constituency, but entire Bardesh Taluka. Speaker Sir, तशेंच जवळजवळ 50 crore, around 50 crores has been sanctioned for underground cabling to Saligaon constituency. आणि म्हाका दिसता आमची एंटायर कन्स्टिट्युएन्सी जर पळोवंक गेलो आयज जाल्यार हाय टेन्शन जी वायर आसा ही सगळी अंडरग्राउंड केबलिंग जालेली आसा. रेग्युलर ड्युरींग मान्सून सिजन स्पीकर सर पावर कट इश्यू जो आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक हिट जातालो वो मॅक्झिमम इश्यू जो आसा वो सॉर्ट आउट जाल्लो आसा. नवे ट्रान्सफॉर्मर्स, रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड पोल्स, न्यू कंडक्टर्स, हे सगळे म्हाका दिसता ह्या बजेटान इतलो हे दिला, ह्या बजेटाक इतलो प्रायोरिटी दिल्या म्हणून हे जे इश्यूज जे आसा हे मॅक्सिमम इश्यूज जे आसा आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीतले सॉर्ट आउट जालेले आसा. रिन्युएबल एनर्जी स्पीकर सर, बजेट प्रोविजन ऑफ 25 crores फॉर सबसिडी ऑफ इलेक्ट्रीक व्हेकल्स. म्हाका दिसता आमी जेन्ना ही सबसिडी लोकांक दिता, आमी लोकांक एनकरेज करता की EV कार्स घेवच्यो, इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेवच्यो आनी आमची ग्रीन एनर्जी आमी म्हणटा ही आमी प्रमोट करची. जेन्ना ग्रीन एनर्जी आमी म्हणटा, आमी सायमल्टेनियसली आमचो जे एनवायरमेंट आसा, वी हेल्प आवर एनवायरमेंट बाय रिड्युसींग एअर पोल्युशन, आनी हेजो भरपूर फायदो म्हाका दिसता आमकां आमच्या स्टेटीक जाता. रिवॅम्पिंग ऑफ एंटायर कदंबा फ्लीट
by operating electric vehicles through IIT Global Alumni Hub at the cost of 700 crores. This step is welcome as it will reduce transport cost and help the environment by lowering pollution. हे जे नवे स्टेप आमच्या सरकारान घेतलेलो आसा आमी सगळे जाण वेलकम करता. फक्त हांव सांगूंक सोदतां की ह्यो ज्यो EV बसीस आसा ह्यो थोड्यो बसीस आमच्या स्कुलांकूय दिवपाची गरज आसा. चडशा स्कुलांक म्हाका दिसता भुरग्यांक अजून पासीस मेळिल्ले ना आनी कंटिन्युअसली तेंची पेरंट्स आमचे कडेन म्हणजे सगळे MLAs जावं मिनिस्टर जे आसा ह्या सगळ्यां कडेन कंटिन्युअसली वचत आसा. सो जेन्ना ह्यो EV व्हेकल्स येता तेन्ना म्हाका दिसता प्रायोरिटी दिवन थोड्यो व्हेकल आमी सगळे स्कुलांक दिवपाची गरज आसा जे करून स्टुडंटाचो जो इशू आसा स्कुलान वचपाचो हो सॉर्ट आउट जातलो. Because a budget provision of 2,976.55 crores is allocated to PWD, increased by 10.75% compared to last budget. म्हाका दिसता येदो एक मेजर बूस्ट आमच्या स्टेटीक मेळटलो. This will benefit our state by constructing new roads, नवो infrastructure, नवे bridges, नवे buildings. म्हाका दिसता हे सगळे बेनिफीट आमच्या स्टेटीक मेळटलो. Hot mixing of roads in Saligaon and across Goa will benefit every Goan. The priority of the government is to deliver good roads, drinking water and electricity. आमचो सरकार रस्त्यांक, ड्रिंकिंग वॉटर, पिवपाच्या उदकाक आनी इलेक्ट्रिसिटीक प्रायोरिटी दिता आनी म्हाका दिसता हे सगळे ह्या बजेटान रिफ्लेक्ट जाता. स्पीकर सर, म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीन एक 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट दिला which is on the final stage. Approximately 90% काम या 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचे कंप्लीट जाला, फक्त 10% उरला. म्हाका दिसता जेन्ना हो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट कंप्लीट जातलो तेन्ना सालिगांव कन्स्टिट्युएन्सी आनी आमचे नेबरिंग पर्वरी कन्स्टिट्युएन्सी जावं कलांगूट जावं आनी अनेक भारताच्या भागांक हेजो भरपूर फायदो जातलो. आनी जो बजेट आमी एलोकेट केला हेजो सगळ्याक आमकां हेजो फायदो सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीनी पळोवंक मेळटा. OHR टँक सँक्शन्ड एट पिलेर्ना प्लेटो ह्या वाठारान सदांच उदकाचो प्रॉब्लम आशिल्लो आनी ऑलरेडी हेका वर्क ऑर्डरी दिल्लेली आसा आनी हे बेगींतले बेगीन OHR प्लांट जो आसा पिलेन प्लेटो हो जेन्ना कंप्लीट जातलो म्हाका दिसता त्या वाठारांतलो मॅक्झिमम जे वॉटर रिलेटेड इशू आसा हे सुटावो जातलो. I thank Honorable Chief Minister, who is also PWD Minister, for sanctioning all these projects in my constituency. Speaker, sir, provision for MLA-led fund for all 40 constituencies. आमकां जवळ 2.5 CR MLA-led फंडाच्या मार्फत आमकां दिल्लो गेलो वता आनी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन ज्यो प्रायोरिटीचेर आमकां कामां घेवंक जाय म्हाका दिसता हे आपल्या आमदार आपल्या लोकांक वांगडा जावं पंचायती वांगडा डिस्कस करून म्हणजे प्रायोरिटी कितें आसा कन्स्टिट्युएन्सीची हितून आमकां 2.5 कोटीचो वर्साक जो MLA-led फंड आमकां एलोकेट केला हेजो आमकां भरपूर फायदो जाता. स्पीकर सर, द प्रोविजन ऑफ 670 crores टू WRD डिपार्टमेंट, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट हो एक इम्पॉर्टंट गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा आनी म्हाका दिसता हेका जेन्ना 670 crore एलोकेट केला this will help us to take up all the pending works on a priority basis. Speaker sir, raw water pipeline from Tilari to Kalangut reservoir wo आता almost 90% completionाचेर पावलो आसा आनी जे करून जेन्ना हो कंप्लीट जातलो हांव एकदां सांगता की आमच्या सगळ्या वाठारांतलो उदकाचो इशू आसा हो सुटावो जातलो. WRD डिपार्टमेंट should also focus on water harvesting. आमचे सद्याक ज्या तरेन आमच्या स्टेटीन पावस पडटा सरप्लस पावस आमकां मनसून आमच्या स्टेटीन जाता आनी हें उदक जें आसा हें सगळें आमच्या ड्रेनींच्यान परतें रिवरांनी चल्लें. सो ताका लागून म्हाका दिसता वॉटर हार्वेस्टींग आमकां करपाची गरज आसा. एवरी लोकल बॉडी आसा तेंचे कडेन अवेरनस आमकां व्हरपाक जाय. सकयल्ल्या स्तरीचेर जर आमकां हो अवेरनस व्हेलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी वॉटर हार्वेस्टींग जें आमी करतले दीस वील help us to preserve water for the state of Goa. आनी हे जर केले जाल्यार आमकां एग्रीकल्चर, गार्डनिंग आनी हाऊस होल्ड ह्या सगळ्या कामांक हे उदकाचो आमकां फुडें फायदो जातलो. स्पीकर सर, a budget provision of 15.30 crores is made in Saligaon constituency through GSIDC. एक मल्टीपर्पज कॉम्प्लेक्स आमकां पिलेन गांवांत GSIDCच्या मार्फतान दिलेलो आसा.
आणि पिलेन बिंग अ सेंट्रली लोकेटेड विलेज इन अ कॉन्स्टिट्युएन्सी इथून ह्या प्रोजेक्टान जवळ जवळ 1000 लोकांचो इथून एक हॉल आसा आणि आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हेज्या पयलीं कसलो एक हॉल नाशिल्लो आनी आमकां नेबरींग आमच्या लोकांक नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचचें पडटालें जावं ते पब्लीक गॅदरींग आसूं जावं ते लग्न आसूं जावं कसलें फेस्टिवल कितें सेलिब्रेशन आसूं आमकां सदांच फुडल्या आमच्या नेक्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून आमकां हॉल पळोवचो पडटालो पूण आय थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हू इज ऑल्सो चेअरमॅन ऑफ GSIDC who has sanctioned this much needed multipurpose complex in my constituency. Speaker sir, online services, panchayat and zilla panchayat in 1 minute आमी घेता speaker sir. Online services of house tax, electricity connection NOCs, birth certificate, ह्यो सगळ्यो जेन्ना ऑनलायन जाल्यो म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक हेजो फायदो जाल्लो आसा. This has also reduced corruption up to certain level. तूं घरान बसून आपल्याक ह्यो सर्विसीस तूं घरान बसून घेवंक शकता आणि म्हाका दिसता स्पीकर सर जे ऑनरेरियम पंचायत मेंबर्स आणि जिल्हा पंचायतींक वाडयल्ले आसा हे सगळे लोकल बॉडीज आणि जिल्हा पंचायत मेंबर्सांनी एप्रिशिएट केला म्हाका दिसता हो एक बरो स्टेप आमच्या गव्हर्मेंटान फुडें व्हेला. स्पीकर सर द कॉन्सेप्ट ऑफ स्वयंपूर्ण मित्र इन लोकल बॉडीज एक स्वयंपूर्ण मित्र जेन्ना एवरी सॅटर्डे लोकल बॉडीन वता आणि त्या पंचायती कडेन त्या पंचायतीक एक्टीव करता त्या पंचायतीच्या लोकां कडेन उलोवप करता आणि ज्यो स्किमी आसा ह्यो स्किमी लोकां कडेन पावोवपाक सोंप्यो करता जावं ते सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाक लागून EDC लोन आसूं चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना PMRY ह्यो अनेक स्किमी ज्यो आसा म्हाका दिसता ह्यो आमी जेन्ना प्रमोट करता थ्रू स्वयंपूर्ण मित्र आमी आमच्या हितून एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाची जी आमकां एक चान्स मेळटा म्हाका दिसता ह्या स्वयंपूर्ण मित्राच्या थ्रू आमी आमच्या लोकल बॉडीजां कडेन आमच्या लोकां कडेन पावयता. स्पीकर सर बजेट प्रोविजन ऑफ 2121.86 crores for health will provide high quality facilities for Goans. Speaker sir, last thing again. Speaker sir, the Goa government has always given priority to public health. हेल्थ इन्शुरन्स DSSY कार्ड जेन्ना आमी आमच्या लोकां कडेन दिता हेजो म्हाका दिसता भरपूर फायदो आमच्या लोकांक जालेलो आसा. गरीब लोक जेका केन्ना प्रायवेट हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेवपाक एक ताण येतालो त्रास जातालो आयज ह्या स्किमीक लागून ह्या कार्डाक लागून आपूण आपल्या फॅमिलींतलो कोण दुयेंत पडलो जाल्यार गरीबांतलो गरीब मनीस गव्हर्मेंट दितून मेळटाच त्या प्रमाणे प्रायवेट हॉस्पिटलांनूय हेजो आमकां उपचार करपाक मेळटा. स्पीकर सर गोवा मेडिकल कॉलेज इज अ सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल which is giving best services, health services to the people of Goa with experienced top performing doctors who have successfully treated the people of Goa. Earlier patients had to travel outside state but now GMC treats सगळ्यो जे हे आसा सिकनस आशिल्ले हेजे उपचार आयज आमकां आमच्या स्टेटीच्यान भायर वचनासतना म्हाका दिसता आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज हितून सगळ्या आजाराचो उपचार जाता. एका लागून हांव आमच्या गव्हर्मेंटाक कॉम्प्लिमेंट करता. स्पीकर सर विथ दीस आय कॉंग्रेच्युलेट एंड कॉम्प्लिमेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फॉर प्रेझेंटींग अ रियलिस्टीक एंड पीपल फ्रेंडली बजेट फॉर year 24-25. थँक यू. माननीय सदस्य जीत अरुलकर. Speaker sir, I rise to speak on Goa budget for 2023-25 presented by our Honorable Chief Minister 24-25. Speaker sir, I congratulate Honorable Chief Minister for presenting the budget for common men of Goa. स्पीकर सर ह्या बजेटान स्पेशली ह्या बजेटान आमकां खरेंच आमी धन्यवाद म्हणपाचे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी मेजर जो एलोकेशन आहा फंड्सांचो तो पावर हेल्थ एज्युकेशन PWD हेचेर फोकस चड केला. तशेंच आमी पळयतात कितलेशेच स्कीम आमच्या सरकारान आयज केल्यात लोकां खातीर बारीक सामान्य लोकां खातीर आनी ते स्कीम करता आसतना सदांच गव्हर्मेंटाक आपलो बजेट प्रोविजन करचो पडटा आनी तो प्रोविजन करता आसतना सदांच चिंतूंक जाय बाबा बाकीच्या डिपार्टमेंट एलोकेशन जे करतात ते सफिशियंट आसा की ना. पूण आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेचेर बऱ्या पैकी म्हाका दिसता काम केलां कित्याक वेरियस इतले स्किम्स वाडोवन सुद्दां टॅक्सीज म्हणटात ते खंयसर टॅक्स म्हणटात ते इनक्रीज ऑफ टॅक्स खंय करूंक ना. सो धन्यवाद म्हणटा तांकां हे मेजर स्टेप कॉमन मॅना खातीर घेतला म्हणून. तशेंच आय कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर प्रेझेंटींग द रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट. ऑल्सो इनक्रीज इन द ग्रोथ
rate of GSDP 13.87%, and per capita income rupees 7.64 lakhs as per compared to last year. Special assistance from center. स्पीकर सर, आम्ही सदांच म्हणतात आम्ही जे सरकार आहात ते डबल इंजिन सरकार आणि केंद्र सरकार आणि राज्य सरकार हे मेळून हे बऱ्यापैकी सरकार चलयतात आणि केंद्र सरकारान आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज सक्सेसफुली म्हाका दिसता 750 क्रोज तेंच्यांनी ऑलरेडी आमकां गोंयान रिसीव म्हणजे मेळ्ळेले आसात आणि तशेंच 1506 क्रोज येवपाचे आहात. सो म्हाका दिसता हेच्या हेतून आमच्या गोंय राज्यान म्हाका दिसता डेव्हलपमेंट, मेजर डेव्हलपमेंट हे बजेटान जावं शकता. PWD increase in allocation of by 10.75%, that is 2,976.55 crores. मेजर डेव्हलपमेंट हांव सगळे आख्या गोंयचे उलयना पूण म्हाज्या मतदारसंघाचेच उलयता. मेजर डेव्हलपमेंट म्हाज्या मतदारसंघान तेंच्यांनी लास्ट इयरूय बऱ्यापैकी म्हाका म्हाज्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंटा खातीर अंडर PWD जायते डेव्हलपमेंटाचे बजेट दिल्ले आहा. पूण हे फावट तेंच्यांनी वायडनींग एंड हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड फ्रॉम चोपडे टू केरी 46.18 crores. Widening and hot mixing of road from Pernem to Arambol rupees 31.89 crores. Widening and hot mixing of roads from Pernem to Agarwada rupees 21.55 crores. Widening and hot mixing of various roads in Mandre constituency, that is rupees 23.99 crores. Speaker sir, total ह्या वर्साच्या एन्युअल बजेटान म्हाका आमच्या मतदारसंघा खातीर PWD अंडर 123.61 crores हे आमकां दिल्ले आहात. हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा कित्याक येदो व्हडलो म्हणजे मांद्रे मतदारसंघ हो आमचो टुरिस्टीक बेल्ट आणि हांगासर आख्ख्या संवसारांतल्यान लोक येतात आणि संवसारांतले म्हणजे सगळे येतना आमकां पयलीं आमच्या टुरिस्टांक आमी म्हणटात अतिथी देवो भव. आयज ते जेन्ना येतात तेन्ना तांकां बरे बरे फॅसिलिटीज म्हणजे हे रोड्स बरे रोड आसपाक जाय. कित्याक आमी ह्या वर्सा म्हणजे लास्ट बजेटाक जे रोड्साचे इंटरनल रोड काही गांवांनी आमी हॉट मिक्सिंग केले, थंयसरल्या स्थानिकांनी म्हाका सांगलेले गेली 15 वर्सां हांगा डांबार सुद्दां पडोंक नासले. अशी परिस्थिती येयल्ली. म्हटलां गांवान आमी वाड्याचेर केन्ना हॉट मिक्सिंग घातला अशें म्हटलेलें आहा. 15 वर्सां उपरांत हांगा डांबार पडला. खरेंच तुमचे धन्यवाद म्हणटा की तुमी इमिजिएटली हांगासर डेव्हलपमेंट म्हणजे रोड्स डेव्हलप जावपा खातीर मदत करतात. रिपेर ऑफ गव्हर्मेंट स्कूल आगरवाडे रुपीज 1.49 crores. हे तुमकां खबर आसतलें हे स्कुलाची मेजर इश्यू हा कॉलेप्स जावपाक पडला आणि तुम्ही इमिजिएटली टिमूय तुमची धाडल्यात आणि धन्यवाद म्हणटात की तुम्ही हे बजेट 1.49 crores ते स्कुला खातीर प्रोविजन केला. पोरवोरी एलिवेटेड कॉरिडोर रुपीज 641.46 crores. म्हाका दिसता ह्या प्रोजेक्टान पोरवोरी जो प्रोजेक्ट घेतला तेतून म्हाका दिसता नॉर्थ गोवान मेजर रिलीफ ट्रॅफिकेक जातले. जे ट्रॅव्हल करतात लोक तांकां खूब त्रास जाताले आणि ह्या प्रोजेक्टान तो प्रॉब्लम म्हणजे ट्रॅफिक जॅम जे जाताले ते आनीक जावचे ना. रुपीज 40 crores ऑल ओवर आमकां आमदारांक MLA फंडा अंडर 40 crores तेंच्यांनी एलोकेशन केल्ले आसा. स्पोर्ट्स स्पीकर सर, खरेंच बरें दिसता की स्पोर्ट्स म्हळ्यार एज अ स्पोर्ट्समॅन म्हाकाय दिसता की प्रत्येक गांवांनी एक ग्रावंड जावचे, आपल्या मतदारसंघात बऱ्यापैकी स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज जावचे. आणि खरेंच दूख दिसता मांद्रे मतदारसंघात आयज कितलीं वर्सां येदे व्हडले लिडर्स जावन गेले, सगळे गोंयचे मुख्यमंत्री जावन गेले, पूण मांद्रे मतदारसंघ आमी नंबर 1 म्हणटा म्हणजे पयलो रँकींग म्हणजे सुरवात जाता मांद्रेच्यान. आनी आयज थंय आमच्या युथांक यंगस्टरांक खेळपा खातीर फॅसिलिटीज ग्रावंडाचे ना. जस्ट बश्टे 1-2 ग्रावंड आहा पूण कसलेच फॅसिलिटीज ना. पूण आयज आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्यान हांगासर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मांद्रे हे हांगासर घेतला. ते खेलो इंडिया अंडर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 50 crores एलोकेशन आहा तेका. फायर एंड एमर्जन्सी सर्वीस स्पीकर सर, टोटल एलोकेशन आख्या फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसाक 130.98 crores हे आख्या गोंयभर दिला. तशेंच खरें बरें दिसता कित्याक फायर फायटर्स आमचे आहात, फायर स्टेशनाचेर जे लोक काम करतात म्हणजे आपले नो डावट ते ड्युटी करता पूण ओन रिस्काचेर तांकां रिस्कूच आसता. तांकां बरे इक्विपमेंट्साची गरज आसता, लेटस्ट टेक्नॉलॉजी इक्विपमेंट्स गरज आहा. आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तांकां ह्या बजेटान 28 crores फॉर न्यू इक्विपमेंट केला. खरेंच एक बरी गोश्ट आसा ही. तशेंच पेडण्यान
फायर स्टेशन जे आहा ते पयरूय म्हटलेलें हांवें BDO ब्लॉक आहा थंयसर त्याच बिल्डिंगान फाटल्यान एका 2 रुमांनी ते थंय फायर स्टेशन कितलींशींच वर्सां चलयतात. सो तेका लागून न्यू फायर स्टेशन हांव इतलेंच मागोवंक सोदता, न्यू फायर स्टेशन डेफिनेटली बरी हें आहा, पूण म्हाका दिसता EMC तुवें EMC आहा थंयसर एक बिल्डींग रेडी आहा आनी थंय इमिजिएटली आमकां फायर स्टेशनूय शिफ्ट करपाक मेळूं शकता. तशेंच जाल्यार पंचायतीक टोटल 13.15 crores बारीक सामान्य पंचायती जे आहात जे फायनान्शियली विकर सायड आहा तांकां 13.15 crores एलोकेट केल्ले आहा. तशेंच वेरियस जे कम्युनिटी हॉल्स जावं पेवर्सींग जावं प्रोटेक्शन म्हणजे गटर्स जावं नालाज जावं ताका लागून ऑलमोस्ट 17.49 crores हे सँक्शन केल्ले आहात. टुरिझम एलोकेशन टुरिझम डिपार्टमेंटाक खरेंच आयज टुरिझम डिपार्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट, स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन टुरिझम बूस्ट जावपाक जाय, ताका लागून बरे फेसिलिटीज जाय, टॉयलेट, चेंजिंग रूम, पार्किंग हे इम्पॉर्टंट आहात सगळ्या बीची कोस्टल बेल्टाक. ते हे बजेटाक 255.20 crores हे आयज टुरिझम डिपार्टमेंटाक एलोकेट केल्ले आहा. तशेंच होम स्टे एंड ब्रेड एंड ब्रेकफास्ट पॉलिसी ही इम्प्लिमेंटेशनाक चालू आहा आनी हे जायत जाल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कोस्टल बेल्टाक आयज तुमकां खबर आसतलें हरमला जावं मांद्रे जावं हे इश्यूज सदांच रेज जातात आनी आयज खंय तरी कंट्रोल म्हणजे खंय तरी कायदो हाडपाची गरज आनी हेतून म्हाका दिसता चडसो बेनिफीट जातलो. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 3,999 crores हे एलोकेट केल्ले आहात. आयज हांव धन्यवाद परत एकदा चीफ मुख्यमंत्री जालें एक जालें लास्ट की हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान इतलो बजेट केला कित्याक आमचे 2 गांव उरल्यात अंडर केबलिंग करपाचे 22 कोटीचे ते हांगासर घेतलेले आसा. सो लास्ट उरला तो WRD टोटल 670 crores एलोकेट केल्ले आहात. सो हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या मुख्यमंत्र्याक की तेंच्यांनी इतले हे आमकां ह्या बजेटाक घेतलां आनी अशेंच फुडें गोंयचे बरें कार्य सुरवात चालूच दवरतले. धन्यवाद. माननीय सदस्य एल्टन बाब. जीत बाब तुका CM मागीर रावता हांव कित्याक तुवें चड हें केलां, तुका 2 फावट हात दाखयल्लो. स्पीकर सर आय रायज टू वयर दिले म्हाका कितें दिलें तें सांगत मरे हांव कांय दिलें ना. स्पीकर सर I rise to speak on the budget presented for 2024-25. Speaker sir, म्हाका दिसता basic facilities like water, light, electricity, roads, toilets, health, education हे गरजेचे. आनी आमगेल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान संपूर्ण गोवा हो प्रोग्राम केल्लो विलेज पंचायत वायज. ऑलमोस्ट 79 पंचायत वर कवर्ड. इनिशिएटिव्ह इज गुड, विचार बरो आहे, but people, common लोक satisfy ना. I'll tell you why. Speaker, honorable आमगेलो प्राइम मिनिस्टर विकसित भारत ही यात्रा केल्या आनी आमगे गोंयच्या सरकारान ही विकसित भारताचे ऑलमोस्ट एंटायर गोवा म्हाका दिसता पावयल्या. बट विकसित भारताचे जे मेन मुद्दे कितें आशिल्ले ते हायलायट जाले वो म्हाका सुद्दां ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर एडवर्टायजमेंट चड जाला हें आमी चोवपाक गरजेचें आहा. सो दिस इज वन थिंग आय वॉन्टेड टू ब्रिंग टू युअर नोटीस. स्पीकर सर, health, when we talk about health sector, 2,121.86 crores have been allotted. Investment in healthcare infrastructure is need of the hour. Speaker sir, आज तरी तूं हॉस्पिटलांत चोयल जाल्यार shortage of doctors, good doctors, nurses, health staff, sort of equipments, X-ray machines are not there. When I speak about my Kepen constituency, म्हाका दिसता केपें जे आमगेले हेल्थ सेंटर्स आहाय हिंगा बाळ्ळी आनी आमगेल्या केपें टावनाक फाटीं एक मुद्दो आयलो व्हडलो इश्यू जालो. इवन इट केम ऑन द प्रेस. थिंगा एक्सरे मशीन चलना आहले, बट द हेल्थ ऑफिसर हू इज देयर वॉज व्हेरी कॉपरेटीव. ही केम एंड मेट मी आनी हें तें सॉर्ट आउट करता म्हणला. माय रिजन इज वॉट तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार हेल्थ सेक्टरान 2,121 दिले क्रोर दिले. म्हाका दिसता दिस इज नॉट सफिशंट आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हितूंक आनीक फंड वाडोवचो. दिस इज माय कन्सर्न. 2021 पावनाय मरे पावल जाल्यार हुंय. स्पीकर सर, लास्ट टायम आय रेज द इशू इन आमगेले केप्यान काणकोण तुकाय लागता आनी एक किडनी फेलियर्स. दिस इशू हॅज टू बी एड्रेस ऑन अर्जंट बेजीस आनी तेजेर म्हाका दिसता स्टडी करपाक लायिल्लें. बट इन दीस नथींग हॅज बीन रेज, कांयच बरयलो ना. This has to be done on urgent basis. आमगेले जे किडनी फेलियर्स काणकोण आनी केपें एरिया हे मातशें एड्रेस करपाक जाय. स्पीकर सर,
आम्ही मोठ्या हेल्थ सेंटरान 2021 करोड दिलोय. म्हाका दिसता आय हॅव गॉट अ रिपोर्ट सेइंग दॅट GMC फार्मसी आहा ती लीक जाता 3-4 वर्स जाली आनी स्टाफ कंटिन्युअसली हिंगासन ऑन थिंग ऑन मेडिसीन घाताय सायडीन थिंगसॉन थिंग शिफ्ट कोताय मेडिसिना so that the medicines don't get spoiled. So this has to be taken care of. Speaker sir, when I talk about the roads, केपेंच्या मतदारसंघात definitely पहिले बाब निलेश काब्रालांनी काम जायत केलें आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांनी काम कोता. So but 2-3 रस्ते, one road which is in वाउल्ला काम स्टार्ट केला but the fund is less. आता ते लँडस्लायड जावन देंवता तुका खबर आहा ती आणि म्हाका दिसता दॅट फंड हॅज टू बी रेज कित्याक तो अमावंट गेलो तो पावलो ना काटिंग जावन ताका रिटेनिंग वॉलूय जाय पडटली. सो आय ब्रिंग टू युअर नोटीस बावला रस्त्याक दॅट इज टू बी एनहान्स अमावंट वाडोवपा देव. सिमिलर वे मोरपिलाय रोड आमगेलो तो जालोलो आहा. सो म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगता फ्रॉम वोंटे टू दाबे रोडाचे इशू आहा दॅट अमावंट हॅज टू बी as fast release करपा जाय. Speaker sir, when we talk about civil supplies, 68.69 crores have been allotted. Non-functioning of e-services, and आमगे director जो आमगे जयवंत तारी तो very cooperative. जेन्ना हांवें फाटीं एक पाट फोन केला, I was following up with him. The e-services is not working, and then he had removed an order. But to last weekanचोय पोत्तुनूय म्हाका दिसता तेणें बाय फिजिकली घेवपाक केल्ल्यो त्यो बट आतां पोत्तुनी कितके न्यू एप स्टार्ट केला आनी तरी पासून आज मॉर्निंग लोक म्हगे ऑफिसान लोक गेलो ते म्हणटाय तें पोत्तून चलना. दोज हॅव टू बी रेक्टिफायड. स्पीकर सर, वेन वी स्पीक अबाउट सिवील सप्लाय वी शूड मेक शुअर दॅट द क्वालिटी ऑफ फूड ग्रेन्स हॅव सप्लायड टू द पीपल शूड बी टायमली सप्लायड आनी इट शूड बी फीट फॉर ह्युमन कन्जम्पशन. लास्ट इयर कितले जालें तें तुमकां खबर आहा. जेवण कशें येयलें आनी हो जेवण जेयत कोण बारीक सामान्य लोक आहा तो जेवण जेयता. इन्वेस्टमेंट इतलें पयशे इतलो आहा बट लोकां समज तें जेवण थोडें कितें मेळटा तें सारकें मेळना जाल्यार फायदो कितें. सो दीस थिंग हॅज टू बी नोटेड आनी असलें जें जेवण येता तें बंद करपाक जाय. सिमिलर वे सिवील सप्लायज आमगेलो तो अब्दुल कादर शेख इन केपें आहा. He is also a very prominent person, borough officer. He helps, but this main thing is that e-services they rectify करपा जाय. तांकां फिजिकली जे न्यू रेशन कार्ड कॅन्सलेशन कितें आहा तितलें घालपाक म्हाका दिसता ताबडतोब स्टार्ट जावपा जाय. स्पीकर सर, आतां जे ओल्ड आहाय तिका कोणा हँडिकॅप आहाय तांकां हे सिवील सप्लायज तांकां फूड ग्रेन्स कितें मेळटाय तांकां व्हरपा येवपा जायना. व्हरपा येवपा जायना जायत पाटी तांगेले 5-6 म्हयने वता. म्हाका दिसता वी हॅव टू स्टार्ट दॅट होम डिलिव्हरी फॉर दीस एल्डरली पीपल वो कोण हँडिकॅप म्हणजे डिसेबल आहाय तांकां म्हाका दिसता हें पावोवपाचें चडशी गरज आहा. स्पीकर सर, आमगेले बोथ द कलेक्टरेट्स नॉर्थ एंड साउथ म्हाका दिसता ऑलमोस्ट crores of rupees has been given to them. There are in revenue department म्हाका दिसता तेंगेले फ्रॉम द डेप्युटी कलेक्टर्स मामलेदार्स म्हाका दिसता शॉर्ट आहाय कितें खबर ना. मुणकार केसीस आमगेल्या केपें मतदारसंघात देर आर ऑलमोस्ट हंड्रेड्स ऑफ मुणकार केसीस वीच वर पेंडींग. सो दीस हॅव टू बी टेकन नोट आनी जात तितली बेगीन ह्यो केसीस हॅव टू बी सेटल्ड. स्पीकर सर, वेन आय टॉक अबाउट केपें पुलीस स्टेशन लास्ट 2 वर्सां हांव मुद्दो काडिता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां हें पुलीस स्टेशन इतलें गरजे आहा. म्हाका दिसता कित्याक लागून तें काम पेंडींग आहा तें म्हाका कळना. आय हॅव स्पोकन टू द कॉन्ट्रॅक्टर. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एक पाट सांगिल्लें हें पुलीस स्टेशन कंप्लीट ताबडतोब जावपा जाय. हें पुलीस स्टेशन म्हाका दिसता फंड कितें तरी इशू जाय तो बी सॉर्टेड आउट आनी पुलीस स्टेशन कंप्लीट जावपा जाय. स्पीकर सर, इलेक्शना पयलीं एक बस स्टँडाचें फावंडेशन घायिल्लें आमगे केप्यां. आज पासून तो हातोरूय ना आनी तें बस स्टँडूय ना थिंगा. सो बस स्टँडाचो हो मुद्दो खूंय पावला हो प्रपोजल आहा ना म्हाका ऑनरेबल आमगेले तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविनान सांगिल्लें ना जातलें म्हूण वी हॅव टू रीलूक इन टू दॅट मॅटर. This has to be sorted out. Speaker sir, municipal building, केपें municipal building, आमगे चीफ मिनिस्टरांनी इनॉग्रेट केल्लें. कितें जालें? कांय जालें ना. कोण आहा तितूंक? कोणूय ना. सो म्युनिसिपल बिल्डींग आतां गोळे ते हांव आमदार काँग्रेसाचो आनी कौन्सिल BJP आहा म्हण वता तेच काय ना. म्हाका तें BJP कौन्सिल आसल्यार प्रॉब्लम ना. मातशें तें म्युनिसिपल बिल्डींग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्लीज तें कमेंट्स कर, स्टार्ट कर. लोकांक त्रास जाताय, सारके त्रास जाताय. ना ना तूं कर, म्हाका आपयना जाल्यार जाता. आनी एक सेकेंड इनॉग्रेशन कर म्हळ्यार कर. स्पीकर सर, द पर्पज ऑफ दॅट बिल्डींग वॉज फीश एंड वेजिटेबल मार्केट म्हूण तें केल्लें. आतां थिंगा लोकांक फीश आनी वेजिटेबल इंकपाक जाग ना, कांय ना थिंगा.
सो वी हॅव टू अलॉट अ लँड फॉर देम. ते आतां आमगेले म्हाका दिसता ऑनरेबल सुभाष बाबा आमगेलो मिनिस्टर आहा, तेंगे बँकाचो जागो दिसता म्हाका, त्या जाग्यार ऑन रेंट बेजीस हे आतां फिश वेजिटेबल हें मार्केट चलयताय. बट कितले तेंप हाल समज तें उठ म्हूण जाल्यार लोकांक उठोवं पडटलें, लोक खूंय वयतलो, रेंटूय दिल ना खूंय चोय, तुंगलें सरकार म्हूण दिल नासतलें. सो म्हाका दिसता हो जागो नाल्यार आमकां दियाय मरे तो, आम बांदया थिंगा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मातशें सुभाष बाबाको माग हो जागो आमकां जायो. वेजिटेबल एंड फिश वेंडरांक इतली त्रास जाताय की जाग ना केप्यांक. एक्चुअली पर्पज ऑफ दॅट बिल्डींग वॉज फिश एंड वेजिटेबल. थिंग पळय लोक नुस्त्या फ्रूट हें विकतालो, बट तेंकां भायर गेल्यान तेंकां जागो ना. सो दीस बिल्डींग हॅज टू बी स्टार्टेड कमेन्स्ड एट द अर्लिएस्ट. अरे मुगे 2 मिनट जाल्यो. स्पीकर सर, 10 crores have been allotted to Cabo de Rama Fort. म्हाका दिसता आज पासून आमगेलो मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवची. हें म्हाका दिसता रेन्युवेशन रिस्टोरेशन ऑफ दीस फोर्ट हॅज टू बी डन. along with it, I तुका हावजां काडा, there is a church, Saint Anthony Church in that fort, and it is in a very point honorable minister सांगला has to be taken out on urgent basis. हे पासाचेर ते आमगे इतली वर्सांची first church in full of almost that area has to be restored. तेजे फाटलें एक portion almost on the verge of collapse. I urge the honorable chief minister and amgelo archive amge minister archaeology to restore that chapel. Am kotai, you just tell us to give honorable chief minister Mahashay Aik. This is very important. Tumak assurance di inga, I will start the work. I will do the work. Honorable chief minister, there is a church in Cabo de Rama fort inside, and it is sarke ancient poilinche ek church. Nale am dogani ek dis ya with the chief minister. Oh, but I am ready to do the work. Kerna Zaitem the honorable chief minister Sangla. Masha Korean did it is very important. Kitako more Podala my haltum bandun di bane. Tunge property modale. Just do it on urgent basis. And the pasa jete mortale. Ankota to me mak farikala data, but I will do the work. I will do the work. No, important. Dale. I got no, I will carry on the work. Masha, please go it, and then we'll get that done. In similar way, Betul Fort, आम्ही एक वर्सा वयता छत्रपती शिवाजी आमगेल्या अभिषेका आणि last time तुम्ही गेल्लो, but ते फोर्टाचे we have to give them the monument archaeology site म्हणून हे करपा जाय. ते गेलो छत्रपती शिवाजी महाराजार कितें आहा ते कोण जाग्यार घाल. We come for the function कोत्यान वयताय, but तेच फाटल्यान कोणाक कांय उगडास ना. So that has to be कितें तरी बरें करा. It can be a good touristic site. तेजे जाग्यार घाल्या. So we'll have to do both these things have to be taken on priority, including the church. Speaker sir, जाल मरे schools. हांव काळजा मनसान देव बरें करूं. चीफ मिनिस्टरा म्हगेली 2 हाय स्कूल आणि 3 प्रायमरी स्कूल केले. फातोर्पा स्कूल 1 crore 7 lakhsanचे हे आहा ते मातशे ताबडतोब कर. ताळपत्री गायलो हांवें मात तितू ते भितो उदक पडा. Yes, tell the contractor to carry on the work. I look zala to get change all. Just start. Let them start. No, we are kind zala. 5 minutes re. Speaker sir. Next, Krishna Sagar. Speaker sir, under this Bhagwan Misra Munda Yojana, 100 square meter of plot allocate galle. ते आमगे लोकांक अजून बरोयताय सगळे इम्प्लिमेंटेशन कितें आहा. आमगे एसटी लोक मोर देन 20% एसटी लोक आहा. तेंकां तुम दित म्हणले आमगे हुंय दिलां केप्यां मतदारसंघा हुंय कितें रिजर्व जालें हांवें पळयलां आहा मरे जालें हांव ना आतां थिंग उलयता. तूं पयलीं जाग दी रिजर्वेशन कर तूं रिजर्व कोण आमदार करतलो आनी तांकां रावपाक घर ना जाल्यार कितें फायदा आहा. पयलीं जाग दी तांकां मागीर रिजर्व कर तेन्ना वालोर सरकाराक. स्पीकर सर नेक्स्ट मुगे उलोवपाचें कांय जालें 12 मिनट जाली तुजी. हुंय 12 मिनट जाल्यो. 7 मिनट जाते 12 minutes. स्पीकर सर मुगे आखी फूल हें वाला प्लेइंग ग्राउंड तुवें म्हाका मतदारसंघा मागलोले एक तरी ग्राउंड आहा तो एक आमगेलो कॉन्ट्रॅक्टर आहा अंबावली. त्या कॉन्ट्रॅक्टरा तूं अदरवायज ब्लॅक लिस्ट कर ना कितें कर ताका बरे भाशेन सांगून गेलें. जस्ट फायनलायज दॅट ग्राउंड. वी डोंट हॅव अ ग्राउंड. स्पीकर सर आख्खे केप्यां मतदारसंघात आनी जीत गेलो जीत म्हणटा केप्यां दिलो म्हूण कितें दिलो कांय ना. आं जाल्यार नो क्रॉस टॉक. श्री कृष्ण सागर उलयात. स्पीकर सर, या बजेटाचेर उलयता आसतना जे
स्वप्न आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर म्हणजे विकसीत भारताचे जे स्वप्न आमकां दाखयल्लें आसा ताजोच आधार धरून म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल CM विकसीत गोंय कशें जातलें नाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय कशें जातलें ह्या आधार धरून म्हाका दिसता हे बजेट तयार केल्लें आसा. हे सरकार आमचे अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तिनूय गोष्टीच्या विचारधारेचेर धरून आमी वतात आनी त्या खातीर ते धरूनच म्हाका दिसता एक बॅलन्स्ड बजेट आज ऑनरेबल CMान दिला आनी हाज्यान सगळ्यान बरी गोश्ट जाल्या म्हणटा ती कोणाचेरूच एडिशनल टॅक्सीस न घालता हे बजेट केल्लें आसा. ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल CMाचें पयलीं म्हणटा तें अभिनंदन करतां. हांव स्पेसिफीक पॉयंट्साचेरूच उलयतलो सर. म्हाका दिसता की आज ह्या बजेटान जो स्ट्रेस दवरला तो एक तर हेल्थाचेर आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आसा, पावराचेर आसा, एग्रीकल्चराचेर आसा आनी एड्युकेशनाचेर आसा. ह्या दोनूच गोश्टीचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता हेल्थान आज आमी पळयतात की तुमी एक 2121 कोटीचे बजेट आज हेल्थाक दिलां आनी इतलें आसून सुद्दां GMCक आमी पळयतात की आज इतली गर्दी पडटा की ताज्या खातीर खंय तरी तो लोड कमी जावप तांचो म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. हांव सगळ्यान पयलीं तोखणाय करता त्या दोतोरांची थंय जे आज म्हणजे 24 hours ड्युटी पटून एक एकटे करून थंय आज आमच्या लोकांक तांचे हें करता. पूण त्यो लायनी पळोवन अशें दिसता की ह्यो लायनी वाडत आसा आनी लोड GMCचेर पडत आसा आनी त्या खातीर जे अर्बन हेल्थ सेंटर्स आसा नाल्यार आमचे CHCs आसा तांकां चड मातशें स्ट्रेंथन करपाची गरज आसा आनी त्याच्या खातीर 75 कोटीची तरतूद जी ऑनरेबल CMान केल्या ती वाडोवन म्हाका दिसता ही सगळ्या तालुक्यांनी जी CHC आनी अर्बन हेल्थ सेंटर्स आसा तांकां आनी घट करपाची गरज आसा. आमचे वास्को पुरते उलयले जाल्यार आमची अर्बन हेल्थ सेंटराक सद्या जागो पसून ना. हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी खंय तरी एक जागो पळोवपाचो प्रयत्न करता. पूण इल्ली चड तरतूद केली जाल्यार तांची एक इंडिपेंडंट अर्बन हेल्थ सेंटर आसप म्हाका दिसता चड गरजेचें आसा जेणे करून GMC वयलो लोड कमी जातलो. GMCन आज आमी गेले जाल्यार दोतोरांक तुमचे कडेन उलोवपाक पसून टायम नासता, इतली गर्दी आसा. तातूंत भितर तुमी MBBS जे आसा तांचे सीट वाडयले पूण कॉरस्पॉन्डिंग जे MDचे वाडोवपा आशिल्ले स्पेशलायज्ड फिल्डान ते वाडोवना. ती वाडोवपाची म्हाका दिसता चड गरज आसा आनी ते केले जाल्यारूच आमचे हेल्थ सेक्टर आनी इल्लें स्ट्रॉंग जातलें अशें म्हाका दिसता. म्हाका ऑनरेबल CMाक सांगन दिसता की तुमी ह्या बजेटान हेल्थ सेंटरांक तुमी अपग्रेडेशन करून तुमच्या बजेटान सेंटरा कडल्यान जो फंड येता ताका क्लब केलो जाल्यार म्हाका दिसता आमकां दोनूय गोश्टी ह्यो करपाक मेळटल्यो. सर एग्रीकल्चराचेर म्हाका उलोवपाक जाय की फाटींच आमी आमची एग्रीकल्चर कॉलेज पयली एग्रीकल्चर कॉलेज आज गोंयांत स्टार्ट जाली. आज हेल्था बरोबरूच ते हेल्थ आमी बिगडोवचे पेक्षा ते हेल्थ सुदारपाक कशें शकता हें पळोवपाक गेल्यार एग्रीकल्चराचेर आमी चड भार दिलो जाल्यार जी भाजी फळां आमी खाता ती सपोज हेल्दी आसली म्हाका दिसता जाल्यार हेल्थाचेरूय आमचो कमी परिणाम जातलो. आनी त्या खातीर म्हाका ऑनरेबल CMा बरोबर आमी गुजराताक गेल्ले तेन्ना थंयचे जे गव्हर्नर आसा आचार्य देवव्रतजी ते नॅचरल फार्मींग करता. ते CMान तेन्ना पळोवन रोखडेच हांगा तांचो एक तांकां इनवायट केल्ले आनी तांचे आमचे गोंयचे जे फार्मर्स आसा तांचे कडेन तांणी इंटरेक्शन करून म्हाका दिसता 400 ते 500 फार्मर्स त्या हाका आशिल्ले आनी तातूंत भितरले चडशे जाणांनी प्राकृतीक शेती ही तांणी हें केल्या म्हणजे नॅचरल फार्मींग जातूंत भितर कॅमिकल ना आनी आमी फाल्यां खातात त्यो बऱ्यो भाज्यो आनी बरें रेवेन्यू मेळून म्हणजे लागवड पसून चड जाता आनी चड ताजो रेवेन्यू पसून येता. सो म्हाका दिसता CMान थोडे आनी इल्ले एग्रीकल्चराक चेर भर दिवन सपोज तांकां इल्ली चड तरतूद करून प्राकृतीक शेती ही आनी ताजो प्रचार आनी प्रसार कसो जातलो हाजेर मातसो भर दिवन एग्रीकल्चरान तर तुमी कॉलेज ओपन केल्या आमच्या भुरग्यांक तुमी एक नवी संदी दितात पूण ताजे बरोबर तांकां आनी लोकांक ओडपा खातीर सबसिडीज ज्यो जाय त्यो CMान तातूंत तरतूद करची अशी म्हाका सांगन दिसता. वोदोळ आमचो ऑनरेबल MLA उलयता आसतना दिगंबर बाब ताणें सांगलें की बेगर होमाचेर म्हजो स्पिकर सर प्रश्नूय आशिल्लो. आज नवी टुरिजम पॉलिसी येता आनी नवी टुरिजम पॉलिसी जेन्ना येता आज आमचो टुरिस्टीक स्टेट आनी आमचे लाखांनी टुरिस्ट आमच्या गोंयांत येता आनी गोंयांत येतकूच तांकां सगळ्यान पयलीं आमच्या निसर्गा बरोबर निसर्ग रम्य असो दिसता आसतना थंय ते भिकारी दिसता आनी ते इतले मोठ्या प्रमाणार जाल्या की तांकां कंट्रोल करप आतां शक्य ना. त्या खातीर पयलीं आशिल्ले बेगर होम ते बंद कित्याक पडले अजून म्हाकाय खबर ना पूण ऑनरेबल CMाक ही मागणी की आज हे जे बेगर्स आसा ते खूब मोठ्या प्रमाणार आज सगळे कडेन पसरिल्ले आसा. तातूंत भितर बेगरांचे आतां रॅकेटूय जालां
भुरग्यांक किडनॅप करप तातूंतय खुबश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागता तुमी जेन्ना इतले सगळे फायनान्शियल एलोकेशन ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी केलां जाल्यार इल्ले थोडे एक बॅगर होम एक सावथ गोवा खातीर एक नॉर्थ गोवा खातीर केले जाल्यार आमकां ते टुरिजमाकूय खूब बरें पडूंक शकता. ट्रान्सपोर्टाचेर स्पीकर सर 700 बसी तुमी 700 करोडाच्यो सगळ्यो म्हणजे एंटायर कदंबाचे फ्लीटूच तुमी बदलपाक सोदता म्हणजे नव्यो घेवपाक सोदता रिप्लेस करपाक सोदता ही खरोखरच म्हाका दिसता तोखणाय करपा सारकी गोश्ट आसा. इतली वर्सां कदंबान जो ट्रॅव्हल करता खुबश्यो बसी बऱ्यो आसा आनी पूण खुबश्यो बसी डॅमेजूय जाल्यो खुबश्यो बसी आमच्यो ओल्ड जाल्ल्या कारणान त्यो गॅरेजीनूय आसा. सो 700 कोटीचो प्रोविजन जो तुमी केला म्हाका दिसता हातूंत खरोखरच गोंयच्या ट्रान्सपोर्ट सिस्टमाक कनेक्टिविटी खातीर आनी लोकांच्या हाच्या खातीर खूब बरें पडटलें. न्यू एंड रिन्युवेबल एनर्जी आज तुमी तांकांय एक बरी भारीव तरतूद करून दिल्या पूण तातूंत भितर अजून पर्यंत जाय तसो प्रसार जावपाक जाय दिसता म्हाका. आमी लास्ट टायम ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगिल्लें की तुमी एटलिस्ट गव्हर्मेंट जी बिल्डिंग्स आसा थंयच्यान तुमी स्टार्ट करून एक आमच्या गव्हर्मेंटाचें सिरियसनेस दाखोवचें म्हणून ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां 2 प्रोजेक्ट करूनय दिल्या पूण आनी प्रोजेक्ट जावचे जाणे करून दुसरो जो मनीस पळयता ताका एडॉप्ट करपाक बरें पडचें आनी तशें केल्यारूच म्हाका दिसता आमी एनर्जी वेवस्थीत ही रिन्युवेबल एनर्जी वेवस्थीत रित्या यूज करपाक शकतले. स्पीकर सर म्हाका आनी 2च प्रश्न म्हणपा आसा. आज आमी पळयतात की फाटींच आमी पळयलें की आमी मागिल्लें लास्ट असेंब्लीनूय मागिल्लें की आमचे रिकॉर्ड्स जे आर्कायवान आसा ताजें डिजिटायजेशन जावप हें खूब गरजेचें आसा. खुबश्यो गोश्टी घडिल्ल्यो आसा आनी म्हाका खुबशे फ्रॉड्सूय तातूंत घडिल्ले आसा. पानाची पानां काडून व्हरून हें केल्लें आसा पूण ऑनरेबल CMच्या आनी म्हाका दिसता मिनिस्टराच्या सतर्कता तांची आशिल्ली म्हणून खंय तरी ते कोण ते अशें करताले म्हणजे आमी जे पळयलें की म्हणजे हजारांनी कोटीची ज्यो फ्रॉड्स जाल्ले आसा म्हणजे पानां पिनून ती सारकी मॅनिपुलेट करून तशा तशी आशिल्लें ताचें नांव चेंज करून दुसऱ्याचें नांव थंय येवप आनी ती पानां परती त्या बुकान वचप हें परत जावचें न्ही. तुमचे नजर ताजेर आसाच पूण जो पर्यंत डिजिटायजेशन जावचें ना जो पर्यंत इलेक्ट्रीक माध्यमाचो आमी फायदो घेवपा ना तो पर्यंत असले लोक चोरी करत रावतले आनी ताच्या खातीर तांचेर कंट्रोल दवरपा खातीर डिजिटायजेशन करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. स्पीकर सर लास्ट एकूच पॉयंट उलयता हांव. आज आमचे डिसेबल्डा खातीर म्हणजे दिव्यांगा खातीर आमी खुबश्यो गोश्टी करतात. फाटींच पर्पल फेस्ट जालें आनी दिव्यांगा खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो योजना परवांच म्हाका दिसता 18 तारखेर आमी दिव्यांगा खातीर ऑनरेबल CM हांगा स्कुटर्स दिवपा आसा. इलेक्ट्रॉनीक स्कुटर्स नाल्यार इलेक्ट्रीक हाजेर वता ते स्कुटर्स आनी इतलें आमी दिव्यांगा खातीर करत आसतना तांचो हक्कूच आसा ताचे बद्दल कांय दुबाव ना पूण तांचो करता आसतना म्हाका दिसता UDID तांची जी कार्ड्स आसा आज आमच्या गोंया भितर अरावंड 1 लाख डिसेबल्ड म्हणजे दिव्यांग आसा आनी आमचे अजून पर्यंत तांचें सर्टिफिकेशन न जाल्ल्या कारणान अजून तांकां UDID कार्ड मेळपाक खूब कठीण वता आनी 15,000 म्हणजे 1 लाखांतले 15,000 दिव्यांगांक आमी ते सर्टिफिकेट दिवपाक शकले जाणे करून तांकां ते बेनिफीट घेवपाक मेळटा. पूण अजून पर्यंत जे 85,000 उरल्या ताच्या खातीर एक तर गव्हर्मेंटान कॉन्ट्रॅक्टाचेर दोतोरांची शॉर्टेज आसा दोतोरांची शॉर्टेज सगळ्या कडेन आसा आनी त्या खातीर खंय तरी 1-2 दोतोर सपोज ह्याच कामा खातीर UDID कार्डाचें सर्टिफिकेशन करपा खातीर डिसेबिलिटीचें सर्टिफिकेशन करपा खातीर ऑनरेबल CMान एक तरतूद करत जाल्यार म्हाका दिसता दिव्यांगा खातीर खरोखरच कालूच ऑनरेबल CM उलयतालो आनी तांच्या हातूंत हांव सामको सहमत आसा. म्हणजे तांकां जेन्ना आमी हें फेस्टिवल ऑर्गनायज केलें आमी सगळ्यांनी पळयलें तांच्या तोंडार जो हासरो आशिल्लो म्हणजे आमच्या खातीर पसून कोण कितें फुडाकार घेता आनी गोंयांत म्हाका दिसता आमची पयली स्टेट जे दिव्यांग अशें पर्पल फेस्टिवल हातान घेतले ताच्या खातीर ऑनरेबल CMचे हांव खरोखरच आभारी आसा. पूण ताचे बरोबर ही UDID कार्ड्स तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांकां बेनिफीट आनी बरें मेळूंक शकता तांचें लायफ आनी सुदारूंक शकता आनी ताच्या खातीर दोतोरांची वेवस्था सपोज कॉन्ट्रॅक्टाचेर पसून घेतली आनी सर्टिफिकेशन करपाक सपोज घेतले जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. हांव चड वेळ घेना पूण बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आसा खूब जाणांनी उलयल्या पूण म्हाका दिसता हो सरकार आमचें गोंय विकसीत कशें जावचें आनी गोंय स्वयंपूर्ण कशें जावचें हें जें ऑनरेबल CMचें स्वप्न आसा स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 विजन मिशन विथ अ विजन आमी सदांच म्हणटा ते विजनाचेर आमी रायट ट्रॅकार आशिल्ले दिसता आनी डबल इंजिनचें सरकार आशिल्ल्या कारणान नरेंद्र मोदीजीचोय
आशिर्वाद आमचेर आसा. हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन मागतां जितल्यो स्किम्स आमकां नाल्यार पयशे आमकां सेंटरा कडल्यान मेळूंक शकता तितलेय ताजो फायदो घेवन ह्या बजेटान भितर अपग्रेडेशन करचें. देव बरें करूं. Dr. Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the budget placed by the Honorable Chief Minister. I congratulate our Honorable Chief Minister for presenting a comprehensive and forward-thinking balanced budget which addresses key areas of development and allocates necessary resources to ensure the safety, prosperity and well-being of our beloved state. The focus on sustainable tourism, environment conservation and infrastructure development will undoubtedly propel Goa towards a brighter and prosperous future. It's a moment of pride, especially as a woman legislator, that a gender budget has been placed for the first time in Goa Legislative Assembly, allocating 30% of the budget of 13 departments. So I congratulate Honorable Chief Minister on this. Thank you very much, sir. I take this opportunity to thank the Honorable Chief Minister कित्याक पयल्या फावटी आमकां एक मॉडर्न फायर स्टेशन वाळपय मतदारसंघान म्युनिसिपालिटीन कमिशन जाल्लें आसा at the cost of 10.35 crores and this will definitely serve the community by आमचे जे कितें emergencies आसा, natural disasters आसा, this will help in a great way for Sattari Taluka. When I'm speaking on transport, Speaker Sir, KTCL bus stands across Goa have been undergoing great development and modernization, especially Bicholi, Vasco, Madgaon. पण मागता हांव माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की आमचो जो होंडाचो बस स्टँड आसा, it is in a very dilapidated state. Sadhya tar, it was in the news also recently. Kidak sagle the roofs of the bus stand have been flying off, sagle goods destroyed, and I've put this proposal many times for renovation and upgradation of this bus stand because this is one of the rural bus stand and only bus stand of Sattari Taluka. आणि या बस स्टँडा खातीर खूब लोकांक आनी जी लोक थंय काम करतात ज्यांची दुकानां आसा तांकां खूब त्रास जावपाक लागल्या. सो मागता की बाकीचे बस स्टँडा बरोबर होय बस स्टँड बजेटरी प्रोविजन करचे ह्या बस स्टँडा खातीर. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचे अभिनंदन करता की तांणी EV बसीस इंट्रोड्यूस केल्या फायनली आनी जे ओल्ड KTCL बसीस आसा तांकां रिप्लेस करून ऑलमोस्ट 700 कोटी रुपया बजेटान प्रोवायड केल्या थ्रू ग्लोबल IIT एल्युमनाय. पण हे जे बसीस आसा आमकां आमच्या भागान खूब त्रास जाता. आय हॅव पुट इन अ रिक्वेस्ट फॉर 16 प्रपोजल्स फॉर न्यू बसीस फॉर पर्ये कॉन्स्टिट्युन्सी. पण ह्यो ज्यो EV बसीस आसा आमच्या बारीक बारीक रस्त्यांचेर त्यो वचपाक शकना. सो हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन की तुमची जी माझी बस स्कीम आसा ती रिटेन करून ज्यो गांवांतल्यो ज्यो बसीस आसा त्यो चालू दवरच्यो. सो हे ज्यो व्हडल्यो बसीस मेन सिटीज आनी मेन व्हडल्या रस्त्यांचेर उपकारता आनी ह्यो धाकट्यो बसीस आसा त्यो आमकां आमच्या गांवान आमकां ते त्रास जाता भुरग्यांक ते फाल्यां जावपाचें बंद जातलें. Speaking on education, budget has been increased to 2,288 crores, increase of 4.2%. I thank the Honorable Minister for Education, Amcha Honorable CM, for sanctioning lot of works in our constituency for repairs and renovation of various schools across Sattari Taluka. पण हांव मागता की तुमी मातशें एक budgetary provision करचे to improve the basic infrastructure of our schools. म्हणजे तांकां जे स्कुलान भितर जे एकदां स्कूल रेनोवेट केलें की भितर तांकां जे कितें बेंचीस जाय, टेबल्स जाय, कबर्ड्स जाय, स्मार्ट TVs जाय, बोर्ड्स जाय, सिक्युरिटी कॅमेराज, सिक्युरिटी हें सगळें मातशें ताजें बजेटरी प्रोविजन तुमी मातशें करचें सो दॅट ऑल आर स्कूल्स आमच्या रुरल भागांतली ज्यो स्कुलां आसात तांकां हे सगळी सोय सुविधा मेळून आमच्या भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो. कित्याक ही आमची भुरगीं ह्याच रुरल स्कुलांचेर अवलंबून आसता and that is the foundation for our children. PWDचे उलयता आसतना I thank the Honorable Chief Minister and Honorable WRD Minister for sanctioning a 15 MLD water treatment plant for Parye, which will solve the water issues of 5 of our panchayats.
त्याच भशेन कन्स्ट्रक्शन ऑफ अ व्हेरी इम्पॉर्टंट ब्रिज एट मोर्ले बागवाडा इन मोर्ले पंचायत विच विल कनेक्ट टू पंचायत्स, आणि त्याच भशेन रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ वेरियस कल्वर्ट्स घेतिल्लीं आसा 70 जी पोर्चुगीज काळा पासून आतां पर्यंत घेवन आशिल्लीं, हांचे कामां आतां सुरू जाल्लीं आसा. खुबशीं कल्वर्टां कंप्लीट जाल्लीं आसा आनी हाजो फायदो आमचे ग्रामीण भागाच्या लोकांक खूब जाल्लो आसा. परत एकदां आभारी आसा आमी. फॉरेस्टाचें उलयता आसतना डिपार्टमेंट हॅज बीन अलॉटेड ओनली 149 ऑलमोस्ट 150 crores, पण हे आमी जेन्ना वेन वी टॉक अबाउट इको टुरिजम आनी आमकां तर अपग्रेड करपाक जाय आमचे वॉटरफॉल्स, आनी इफ वी वॉन्ट टू प्रमोट इको टुरिजम इन इंटरलँड टुरिजम जाल्यार हे फंड्स आमकां कमी पडटा. आमचो एकच झू आसा गोंय राज्यान, दॅट इज द बोंडला झू. तो तर आमकां तर बरे पैकी अपग्रेड करपाक जाय, आनी सो वर्ल्ड रिनावंड झू करपाक जाय जाल्यार ताका स्पेशल फंड्स आमी प्रोवायड करपाक जाय, बजेटरी प्रोविजन करपाक जाय स्पेशली फॉर द झू. इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजीचे उलयता तेन्ना आमी म्हणटा हर घर फायबर. आजे ही संकल्पना फुडें व्हरतना ही आमची ही हाय स्पीड जी कनेक्टिविटी आसा ती प्रत्येक घरा प्रत्येकाच्या दारान, ही कंज्युमराच्या दारान, जस्ट लायक इलेक्ट्रिसिटी अँड वॉटर कनेक्शन ही आतां ग्रामीण भागान पसून ही पावपाक जाय. आनी एक गरज आसा की जाता तितले बेगीन प्रत्येकाच्या गांवांत प्रत्येकाच्या विलेजीन ही पर्यंत पावपाक जाय. सो त्याच भशेन वुमन एम्पावरमेंट तर आमी उलयता जाल्यार मागता हांव मिनिस्टरा कडेनय बी आनी मुख्यमंत्र्या कडेनय बी की हे आमची जी महिला आसा रुरल भागाची ती फोन वापरता, पण तांकां तर फाल्यां अपग्रेड जाले, स्मार्टफोन मेळ्ळे, पण तांकां ती दे डोंट नो हाव टू यूज इट. सो हें तांकां अपस्किल करपाक, एड्युकेट करपाक, फोर्टिफाय द विमेन इन द रुरल एरियाज की बाबा फाल्यां कशें यूज करचें, IT टेक्नॉलॉजी कशी यूज करची. सो जस्ट टू एम्पावर आमचे रुरल विमेन, कित्याक थ्रू स्वयंपूर्ण गोवा ती तर फाल्यां आपलो बिझनेस करपाक सोदता, धंदो करपाक सोदता जाल्यार एक खूब गरज आसा की तांकां तो स्मार्टफोन यूज करपाची तांकां म्हायती आसपाक जाय. सो मागता की हे आमचे डिपार्टमेंटांनी प्रोवायड करचें आमच्या महिला खातीर. Healthan 2,121 crores has been provided, which is much needed. कित्याक आमची जी CHCs, PHCs आसा ती अत्यंत रेनोवेशन करपाची गरज आसा प्रत्येक आमची हेल्थ सेंटर्स, आनी जे थंय स्टाफ थंय डॉक्टर आसूनी, नर्स आसूनी, बेड टू नर्स रेशो आसूनी, हे सगळे वाडोवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटान आनीकय आमचे माय कलीग स्पोक अबाउट इनक्रीज इन द बजेट फॉर हेल्थ. सो with that I'm sure all the services to the common man will be streamlined. आणि गरज आसा की आमकां बजेट प्रोविजन करपा जाय स्पेशली फॉर एक्स्ट्रा 108 ambulances आमच्या गोंय राज्यान, आनी 2 wheeler ambulances also for especially the coastal belts. WRDचे उलयता आसतना आमकां अत्यंत गरज आसा आतां की आतां आमी पळयलां की फ्लडिंग जाता, पूर जाता, वता थंय रोड्स आर गेटिंग सबमर्ज्ड. आमचे स्पेशली हांव आमचे सायडीन उलयता जाल्यार वालवंती नदी आसूनी की म्हादय नदी आसूनी, गरज आसा की दोन मिनिट साहेब, गरज आसा की बोथ द रिवर्स नीड टू बी डिसिल्टेड एज सून एज पॉसिबल. कित्याक हे डिसिल्ट खूब वर्सां जालीं डिसिल्टिंग करुना म्हणून द वॉटर लेवल इज गोईंग अप, द डेप्थ ऑफ द रिवर इज रेड्यूस्ड, आनी हाजे खातीर त्रास जाता. सो बजेटरी प्रोविजन करचे फॉर डिसिल्टिंग आणि construction of water reservoirs and dams at various locations all across the state is needed. कित्याक ज्या तरेन आमकां वॉटर स्कार्सिटी आनी सगळ्यांक उदकाचो इशू आसा त्या दृश्टिकोनान हे करपाची गरज आसा. WCDचे उलयता आसतना 281 crores has been allotted to लाडली and गृह आधार. पण पळयता की आमी जेन्ना आमी सँक्शन करतात लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार, तांकां टायमली हे महिलांक आमच्या पावना, लाडली लक्ष्मी आसूनी की गृह आधार मंथली तांकां हे पावना. सो हे बजेट वाडोवन टायमली डिस्पर्जल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक ही सगळी आमची रुरल भागाची ग्रामीण भागाची महिला. पंचायतीचे उलयता आसतना 13.15 crores has been provided to support the financially weaker village panchayats and 17.49 crores has been allotted for their infrastructure development. पण हांगा
आमचे रुरल भागाची जे पंचायती आसा, मोस्ट ऑफ द विलेज पंचायत आमच्या सायडींतल्या विकर, लो इनकम विकर पंचायत, दे आर फुली डिपेंडंट ऑन अशे GI फंड्स जे तांकां मेळटा, हे जे दीन दयाल स्कीम आसुनी, जाल्यार हे सगळे नाजाल्यार MRF शेड जेन्ना आमकां गव्हर्मेंट प्रोवायड करता, हाजेर सगळ्यांचे डिपेंडंट आसा. सो हांचे मातशें इनकम तर वाडयलें जाल्यार तांकां बरें पडटलें. इलेक्ट्रिसिटीचेर सबस्टॅन्शियल अलोकेशन दिल्लें आसा आनी डिपार्टमेंट इज डुईंग अ फॅब्युलस जॉब विथ अंडरग्रावंड केबलिंग ऑल अक्रॉस द स्टेट ऑफ गोवा. मागता की जाता तितले बेगीन आमच्या ग्रामीण भागाचे सगळे अंडरग्रावंड केबलिंग करून जे पळय त्रास जाता आमच्या लोकांक विथ वोल्टेज फ्लक्च्युएशन्स आनी ह्या गिमान खूब त्रास जाल्ले आमच्या लोकांक, ते बेगींतले बेगीन कंप्लीट करून काम जे रेग्युलर मेंटेनन्स आसा. 5 मिनटां साहेब. रेग्युलर मातशे 5 मिनटां. रेग्युलर मेंटेनन्स आसा जे आमचे what the JE or the AE or the line helpers, all these people are responsible, ते बेगींतले बेगीन करचे म्हणून. I thank आमच्या बजेटान आमचो ग्राउंड, भुमिकाचो ग्राउंड मेन्शन केल्लो आमचे ऑनरेबल CM अँड स्पोर्ट्स मिनिस्टर, आनी हांव आय एम थँकफूल टू देम की वी आर गोइंग टू गेट अ स्टेट ऑफ द आर्ट अशें ग्राउंड इन पर्ये पंचायत इन पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी, आनी अशेंच एक खेलो गोवा सेंटर्स इन ईच तालुका जे गव्हर्मेंटान प्रपोज केल्या. इट इज अ नीड ऑफ द आर, कित्याक दीस इज इम्पॉर्टंट फॉर नर्चरिंग यंग टॅलंट अँड प्रमोटिंग हेल्दी लायफस्टायल. एग्रीकल्चराचेर उलयता आसतना टायमली डिस्पोजल टू द फार्मर्स सबसिडीज आनी तांचो जो सपोर्ट प्रायस आसा, इनक्रीज इन सपोर्ट प्रायस ऑफ 180 रुपीज पर किलो to the farmers for cashew is much needed, आणि मागता की हे बेगींतले बेगीन जातले म्हणून. आमकां प्रत्येक आमदाराक 40 CR दिल्ले आसा माननीय मुख्यमंत्री. वी आर व्हेरी थँकफूल. प्लस 2.5 CR फॉर MLA फंड टू डेव्हलप आवर कॉन्स्टिट्युएन्सी द वे वी वॉन्ट. सो आमी खूब वी आर थँकफूल. एट द सेम टायम सपोर्ट ऑफ 1.5 lakh has been given to self-help groups for business activities. Increase assistance for cultivation of vegetables has been for 1 lakh has been given to self-help groups to promote agriculture. डिमांडाचे उलवा मेळटा सगळं तुमकां. बाकीचे बरेचशे विशयाचे तुम्ही डिमांड. सोशल वेलफेअरचेर उलयता आसतना आय जस्ट वॉन्ट टू से दॅट जे आमचे पळय सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी आसा जी GMC इशू करता, ती सर्टिफिकेट्स टायमली खूब टायम लागता, 9 ते 10 महिने लागता ह्या हाका. बट हे बेगींतले बेगीन मातशी एक स्पेशल टीम करून ही सर्टिफिकेट बेगीनचे बेगीन फास्ट ट्रॅक करची. ताजे बरोबर जे आमचे विडोज आसा तांकां जे 1500 मेळटा, ते ती जे गृह आधाराचे 1500 मेळटा, पण जे DSS आसा ते तांकां 2500 मेळटा. पण हे तर क्लब करून तर तांकां दिले, कित्याक ते तांकां बऱ्याक पडटले. कित्याक आतां सद्याक तांकां देर इज अ एक तांकां गृह आधार हें सोडचें पडटलें, नाल्यार तांकां दिव्यांगाचे ते विधवाचे सोडचे पडटले. दिव्यांगाक पसून जे 2500-3000 मेळटा ते बी एनहान्स करपाक म्हणून मागता. आनी इट इज इम्पॉर्टंट की आमचे जे विकसीत भारत आमी विकसीत गोवा म्हणटा, की ह्या दृश्टिकोनान आमकां तर फुडें सरपाक जाय. माननीय आमचे मुख्यमंत्र्यान जे बजेट प्रोवायड केलां आनी रुरल भागाक आमच्या सगळ्या आमदारांक बजेट अलोकेट करून आमकां फुडें व्हरपाचे दृश्टिकोनान जे बरे पैकी एक सक्सेसफूल बजेट प्लेस केला म्हणून हांव तांचें अभिनंदन करता. आनी मागता की अशेंच जे सगळ्यांचो विकास सगळ्यांक घेवन ऑपोजिशन आनी रुलींग पार्टीक घेवन आमी अशेंच फुडें सरया. देव बरें करूं. येस. नेक्स्ट. हय. एक्शन कर. Because under Rule Section of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move the motion to extend the sitting of the House by under 1 hour. Yes. The motion is that the duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor may say aye. Aye. Those against may say no. I have it. I have it. The sitting of the House is extended by 1 hour. Speak. Speaker, sir,
I rise to speak on the general discussion on the budget for the state of Goa for 2024-25, presented by our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant. Keeping in mind the vision of Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas, our Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, presented Goa budget 2024-25 that ensure there is no additional tax burden on the common man, with total budget size of rupees 26,855 crores and projected revenue surplus of rupees 1,720 crores. I congratulate our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, for presenting a realistic budget. Speaker, sir, speaking on PWD, the budget provision is made of rupees 2,976.55 crores. With the double engine Sarkar, Goa has witnessed tremendous development, especially with respect to road infrastructure and others. Speaker, sir, आयज जे डबल सरकार इंजिन जे सरकार आसा ह्या देशाक आनी तशेंच गोंयान हेजे वरसून जे आमी आयज स्पेशली गोंयान जे डेव्हलपमेंट पळयता आमी स्पेशली इन द फील्ड ऑफ रोड आनी बाकीचे आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा जाल्यार आयज पळयतले आमी जे आयज लेटस्ट आमचो जो लिंक रोड जो मोपाक कनेक्ट केलेलो तो आमी पळयता, जो आमी अतल शेट्टू पळयता, आमी जुवारी वयलो ब्रिज पळयता, आमी पत्रादेवी टू पोल्यां पर्यंत जो रस्तो पळयता, हायवे पळयता, आयज जे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आयज आमी गोंयान पळयता हेजी जी सगळी जी आयज कामां जाल्लेली आसा ती फक्त हे डबल सरकार इंजिनियराक लागून डबल सरकाराक लागून जाल्लेली आसा. स्पीकर सर, हांव खरोच एप्रिशिएट करपाक सोदतां आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक, कित्याक फर्स्ट टायम फॉर एलोटिंग रुपीज 40 crores इक्वली टू ईच असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें आयज आमचे फर्स्ट टायम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान 40 crore एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक अलॉटमेंट दिलेले आसा फॉर ईच फायनान्शियल इयर विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन. म्हळ्यार आयज अशें ना कितें बाबा जे रुलिंगेन आसा ताका तो मेळटलो बेनिफीट, ऑपोजिशनाक मेळपा ना, बाकीच्या आमच्या ऑपोजिशनाक कलिगाक मेळपा अशें ना. ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक 40 कोटी एवरी इयरली हे मेळटले. त्याच प्रमाणे फर्स्ट टायम आमच्याच गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एवरी MLA अशें केन्नाच जावन नासलें, फर्स्ट टायम जाला कितें एवरी MLA लेड फंड्स म्हणून दिल्लेले आसा, दॅट इज 2.5 crores एवरी इयर. म्हळ्यार इन एमर्जन्सीक जर आमदाराक कसलें काम करूंक जाय जाल्यार ते पयशे आमदार यूज करूंक शकता आनी हे 40 आमदाराक दिलेले आसा विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन. स्पीकर सर, आयज जी मच वेटेड प्रशासन स्टम्प इन द कॅपिटल सिटी विथ एन एम टू हाऊस ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिस अंडर वन रूफ, जे 30 crore आयज जे आमचे अलॉट केलेले आसा जो प्रशासन स्तंभ बांदपाक जे सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसे अंडर वन रूफ येतले असो हो हेजे लागून फंड प्रोविजन केलेलो आसा आनी हो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जावपाचो आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन द हेल्थ सर्विसीस, हेज्या लागून गव्हर्मेंटान बजेटरी प्रोविजन केलेले आसा 2,121.86 crores. We should appreciate our government and our doctor. GMC is the first government hospital in the country to start robotic knee replacement surgery. आयज खूब बरें दिसता कित्याक आख्खे देशा भितर आमची GMC जी आसा ती फर्स्ट हॉस्पिटल आसा जेंच्यांनी आयज रोबोटीक नी रिप्लेसमेंट सर्जरी स्टार्ट केलेली आसा. त्याच प्रमाणे आमचे जे सावथ गोवान येदे व्हडले 50 बेडेड आयुष इंटिग्रेटेड हॉस्पिटल येता आनी ते ह्या वर्सा भितर हे स्टार्ट जावपाचे आसा, फायनान्शियल इयर जावच्या पयलीं हे स्टार्ट जावपाचे आसा. इट इज अ ग्रेट प्रायड फॉर द पीपल ऑफ सावथ गोवा. Further, with the funds of fund provision is also made as upgradation and construction of new RMD and primary health center in the state of Goa, with the vision of providing best health center services in close vicinity of the people. Speaker sir, आयज आख्ख्या गोंयान पळयता जी हेल्थ सर्वीस आसा जी आयज गव्हर्मेंट आमचो इम्प्रूव करीत आसा आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक तेजे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मुर्मुगांवान आयज आमकां एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर सँक्शन केल्लेली आसा, 20 बेडेड प्रायमरी सेंटर. एंड आय ऑल्सो लायक टू थँक्स अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर
on behalf of all my people of Murmagaon for sanctioning us a 20-bedded primary health center. आणि हांव मागता चीफ मिनिस्टरा कडेन कितें ऑलरेडी ऑल द प्रोसेस हॅज बीन ऑन द फायनल स्टेट आनी बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता हेजें फावंडेशन घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, द डे केअर सेंटर फॉर मेंटली इल पेशंट टू बी कमिंग दीस इयर आयज खरीच गरज आसलेली आनी हे गव्हर्मेंटान आमचे स्टेप घेतला म्हणून खरेंच हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. वील टीच वेरियस स्कील बेस्ड ओकेशनल एक्टिविटीज such as yoga, tailoring, carpentry, bakery, flower making, printing, handicraft, embroidery, candle making, art and craft, etc. to make them meet their livelihood is indeed a great thought by our government. हेची खरीच गरज आसलेली आनी म्हाका दिसता ही रियलिटीन आयज जावपाक येयलेली आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन इलेक्ट्रिसिटी, आयज आमची इलेक्ट्रिसिटी असो एक डिपार्टमेंट आसा जेचेर आमच्या गव्हर्मेंटान सगळ्यांक हायेस्ट बजेट दिलेलो आसा आनी तो आसा 3,999.10 crores. आयज आमी पळयता आख्खे गोंयभर जे आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग चालू आसा, आयज आमचे न्यू ट्रान्सफॉर्मरचे रिप्लेसमेंट चालू आसा, सबस्टेशन प्लॅन चालू आसा सगळे कडेन आख्खे गोंयभर ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. आनी म्हाका दिसता हेजो लोकांक जे लो वोल्टेज आनी फ्रिक्वंट पावर कट जाता पळय ते हे सगळ्याचे सोल्युशन थोड्या दिसा भितर जावपाचें आसा. स्पीकर सर, आयज जे फंड प्रोविजन केलेले आसा 25 crores फॉर इलेक्ट्रीक व्हेकल सबसिडीज वील गो अ लॉंग वे टू अचीव पोल्युशन फ्री गोवा. आयज खरेंच गरज आसलेली इलेक्ट्रीक व्हेकल सबसिडी दिवपाक, कित्याक पयलीं ही स्टार्ट केल्लेली आनी मागीर मदीं खंयच्या तरी टायमाचेर म्हाका दिसली ती खंय तरी बंद पडलेली आनी हे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान परत हे प्रोविजन करून 24 crores इलेक्ट्रिसिटी व्हेकलाक सबसिडी मेळपाक हेजे भितर चडांत चड लोक म्हाका दिसता जो फ्युचर आमी म्हणटा जो आमी व्हेकल इंडस्ट्रीन तो इलेक्ट्रिकल व्हेकलाचो आसा आनी आमी जर लोकांक एनकरेज करतले इलेक्ट्रिकल व्हेकल घेवपाक म्हाका दिसता हेजे भितर चडांत चड लोकांक हेजो बेनिफीट मेळटलो आनी जी सबसिडी गव्हर्मेंटान दवरलेली आसा तेजो म्हाका दिसता बेनिफीट सगळ्यांक जातलो. स्पीकर सर, ऑन स्पीकिंग ऑन वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट विथ रिस्पेक्ट टू WRD, our government proposed केलेलो आसा to commence the feasibility studies and consultancy for preparation of DPR for construction of 6 new dams in the state to store about 15 TMC of water for irrigation purpose, industrial purpose and drinking water purpose, which will help to overcome the water shortages in our state. Sir, खरेंच हांव आमचे WRD डिपार्टमेंटाक जे आयज न्यू 6 डॅम जे आमचे फुडें तयार जातले हेजे भितर म्हाका दिसता खुबसो जो आमचो इम्पॉर्टंट उदकाचो प्रश्न आसा तो म्हाका दिसता मिटतलो. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन ट्रान्सपोर्टेशन, आयज ट्रान्सपोर्टेशन आमी पळयता कितें सगळे कडेन न्यू बस स्टँड जाता खूब कडेन. आयज जे फंड प्रोविजन केल्लेले आसा आनी स्पेशली आमच्या मडगांव बस स्टँडाक आनी वास्को बस स्टँडाक लागून आयज आमी पळयता वास्को बस स्टँड जो आमी कितलेशे वर्सां जाली वास्कोकार मागता कितें आमकां बस स्टँड मेळचो म्हणून, बट काही कारणाक लागून जो डिले जाता आयज ते प्रोविजन केल्लेले आसा हे बजेटा भितर आनी म्हाका दिसता हो बेगीनच्या बेगीन आमचो वास्कोचो बस स्टँड आसा तो फेज वायज स्टार्ट जावन म्हाका दिसता हो बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावपाचो आसा. तशेंच जी न्यू एडिशनल फ्लीट जी बसी स्टार्ट केलेली आसा आयज गव्हर्मेंटान जे इंटरस्टेट बस रुटाचेर घातलेले आसा म्हाका दिसता हेज्या लागून खुबशे लोकांक हेजो बेनिफीट मेळटलो आनी म्हाका दिसता हेजे चड बसीस घालून म्हाका दिसता जो आयज आमचो पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आसा तो खूब इम्प्रूव जावपाचो आसा. स्पीकर सर, तुमचो चड टायम घेयनासतना आयज पंचायतीचेर उलयतना आयज सगळ्यांनी हांगा उरलेले आसता कितें आयज जे आमी ऑनलायन मोड स्टार्ट करपाक सोदता सी इट इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव बाय द गव्हर्मेंट, कित्याक जे आमचे हाऊस टॅक्स कलेक्शन आसूं, ट्रेड टॅक्स कलेक्शन आसूं, वॉटर एंड इलेक्ट्रिसिटी NOC आसूं, इश्यूइंग ऑफ इनकम सर्टिफिकेट, रेजिडंट सर्टिफिकेट, ट्रेड लायसन्स, सायन बोर्ड लायसन, बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट ही सगळी ऑनलायन जातली. लोकांक गरज आसपाना कितें बाबा पंचायतीन वचून आपलो टायम घरा कडेन बसून घरा कडेन रावन म्हाका दिसता हे सगळे फेसिलिटी आयज आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां प्रोवायड करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा. स्पीकर सर आयज उलयतना आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर आयज आमकां खबर आसा गोंया ऑलमोस्ट 100% लिटरसीचेर आमी पावलेले आसा आनी जे हिसपान आमचे गोंयचे गव्हर्मेंट आनी आमचे एड्युकेशन मिनिस्ट्रीचे अंडर एक बरें डिसिजन जाल्लें आसा जी न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 आयज जी education system and that drives the interest, ability and skill of every student in being implemented in Goa. It is a matter of pride
that Goa is leading the country in implementing national education policy in this direction. Speaker sir, मायन्साचेर उलयतना आयज आमकां खबर आसा सगळ्यांक जे मायन्स 2012 बंद असल्या कारणान आयज सगळो जो बिझनस आसा तो लोक खुबशे त्रासान आसा जे मायनाचेर डिपेंडींग आसलेले आनी आयज एक खंय तरी आमच्या गव्हर्मेंटान स्पेशली आय वूड लायक टू थँक अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कित्याक आयज जे हिसपान जे 9 ब्लॉक्स ऑलरेडी ऑक्शन जाल्लेले आसा आनी एक खंयसर तरी सगळ्यांक दिसता की बेगीनचे बेगीन मायनींग स्टार्ट जावची हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी पूर्ण विश्वास आसा आमच्या ऑनरेबल CMचेर आनी आमच्या गव्हर्मेंटाचेर कितें ही मायन येता ते वर्सासून ही मायनींग स्टार्ट जातली एक्टिविटीज आनी हेजे लागून म्हाका दिसता सगळे बाकीचे जे मायन डिपेंडंट लोक आसा तांकां तो आदार मेळटलो त्याच प्रमाणे जे आमचे प्रोसेस ऑफ स्टार्टिंग सँड मायनींग through a pop-up policy and also extending the duration of the lease period of minor minerals in the state, which will help the construction cost circle येवपाक लागून सुद्दां येतले. स्पीकर सर टायम घेनासतना लास्ट हेजेर उलयतना सांगपाक सुद्दां स्पीकिंग ऑन द होम सर आमी खरेंच आमच्या आख्या पुलिसाक फोर्साक आमी कॉंग्रेच्युलेट करूंक जाय कित्याक आयज आमी पळयता आमी फक्त तांकां क्रिटिसायज करता बट आयज खंय तरी होम डिपार्टमेंट एक बऱ्या डायरेक्शनान आसा बरें काम करपाक लागलेले स्पेशली आमचे पुलीस फोर्स कित्याक आयज आमी खुबशी केसीस पळयता जे पुलीस आसा ती इमिजिएटली आयज कितलेशे केसीस सॉर्ट आउट केलेले आसा ते मागीर मर्डर केस आसूं किडनॅपिंग केस आसूं बाकीचे 24 वरान थोडे 8 वरान 10 वरान सुद्दां अशे इश्यूज सॉर्ट केले सो तेजे लागून आमी तांकां एप्रिशिएट करपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे गव्हर्मेंटाचे ते न्यू स्टेप घेतला न्यू बिल्डींग फॉर मायना कुर्तुरी पुलीस स्टेशन सांगेम पुलीस स्टेशन फातोड्या पुलीस स्टेशन construction of new police headquarters building and construction of coastal security police station at Talpon will certainly strengthen our police department with the focus to reduce. Sir, end kartana, our chief minister has proposed the ease of life of citizen and initiative of filing FIR online, that is e-FIR will be launched shortly. It is a great step. Speaker sir, keeping in the mind the concept of Viksit Bharat 2047, our chief minister has put in all his effort while implementing this budget for Goa to give full justice for Nari Shakti, Yuva Shakti, Kisan Shakti and Garib Kalyan and for a Sampurna Goa and develop Goa. Speaker sir, I support the budget for Goa for the year 2024 and 25 presented by our Honorable Chief Minister. Thank you. Yes, Shri Rudra Fernandes. Speaker sir, Goa budget 2024-25 हो CMan बऱ्यांतलो बरो जो आमकां दिलेलो आहा तेजेर उलयतना PWDचेर कितें जाल्लें स्पीकर सर हिंगा हे पाट पावस चड पडलेले फाक खुबशे आमकां जागे गमलेले आहा उंचे उंचे कोणे फ्लडींग जाता पळय ते फाटल्या दिसांनी मेरशे कोटा कोडे फ्लडींग जाले आनी हेजो रिजन जावन आसा जो हायवे जो आमचो बांदलेलो आहा त्या हायवेक पायपां घातलेल्या कारणाक लागून आनी उदीक गांवचे दर्याक वचना जावन हे हिंगासर फ्लडींग जाल्लें आहा कितें जातालें जेन्ना उदीक शिरकोन उरलें हें उदीक गेल्या 3 वर्सां फाटीं हें उदीक मातशें वचना जावच्या पडचें हें उदीक मेर्शे वयतालें मेर्शेचो वाडी एक रोड आसलो ते रोडाच्या वयल्यान वचोन ते आमचे मेर्शे तोय आहा त्या तोयाक एक रोडाक एक व्हडलो कलवट आहा त्या व्हडल्या कलवटांतल्यान ते उदीक वयताले कित्याक ते सायडीच्यान बंद आसलें म्हणून आतां फाटीं आमी तो रोड वयर काडलो ताका हायट दिली आनी तो रोड वयर सरलेल्या कारणाक लागून हो वाडीचो रस्तो उंच जाला आनी आमचो आलवार रस्तो जो कोटाकोडे आहा तो रस्तो सकला जाला आनी ह्या रिजनाक लागून तो रस्तो हे पाट बुडला ताका लागून हे सगळें कारण जावन आसा आमच्या हायवेक जे कलवट चॉकअप जाला पळय ताका लागून तसोच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल CMाक कित्याक तेणें 3 व्हडले 4 मीटर बाय 4 मीटर तेणें कलवट म्हाजे पास करून दिले आनी ऑलरेडी त्या कलवटाची कामां चालू आहा एक कलवट आतां कनेक्ट जातलो आनी तशेंच एक कामच्या वाटांतल्यान एक रस्तो इल्लो आहा कोणें माती घालून थिंगा चॉकअप जालेलें म्हणून थिंगासर उदीक चड शिरकोता आनी अशें उदीक कुसोंक शकता तशेंच जॅक्सिकेर सकला कोडे थिंगा ऑपोजीट हायवेक तेकोन तें उदीक तुका स्टॅग्नंट जाल्लें आहा आनी उदीक इन्नाचें ते सायडीक वचना आनी अशें जावप म्हणजे उदीक कुसोंक शकता ताका लागून थिंगासरी एक कलवट एक इमर्जन्सीचेर जावो कित्याक फुडें आमच्या लोकांक त्रास जावं उपकारना
तसोच आनीक एक कल्वर्ट जावं आमकां जो बोंदीर आमचो सांताक्रुजान मेर्शे वयता बोंदीर एंडाक जो आमचो अंडरपास आहा त्या जाग्यार एक असोच 4 मीटर बाय 4 मीटर एक कल्वर्ट जावं कित्याक जो उबो दांडार म्हणून एक गांव आहा थिंगा सकला शेतां आहा आनी त्याय शेतांक उदीक भितर येना आनी तशेंच वचना तें उदीक रोटेट जावपाक थिंगासर कंपल्सरी थिंगा एक 4 बाय 4 मिटराचो एक कल्वर्ट जावं तसोच आमचो ऑनरेबल WRD मिनिस्टर एक पाट येयलोलो तेणेंय सांगला थिंगासर कंपल्सरीचो जावच म्हणून तो आनी तो चडांत चड गरजेचो तसोच हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या CMाक कित्याक बरो आसलो बरो तेणें आमकां चिंबला फ्लायओवर कितलीं वर्सां जालीं हो फ्लायओवर मामीन तेन्ना बांदपाक घेतलेलो आनी फकत मामच्या टायमार कॉलमूच आसले आनी हो घेतलेलो कित्याक खुबशे आमचे गांवचे लोक अशे भाव भयणां माय पाय आमचे मेलेलीं आसलीं आनी अशेंच आयच्या दिसा पासून 20 सान आमचे थिंगा लोक मेलेले आहा आनी आमचो लोक सारको टेन्शनान आसतालो केन्ना गमन आसले केन्ना कोण मरत पळय तो आनी हो आमचे ऑनरेबल CMान हो चालू केला म्हणून हांव आमच्या लोकांच्या नान चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे लोकय खूब खुशी आहा हो फ्लायओवर आमचो ऑलमोस्ट कंप्लीट जालो हेजे स्लॅबाचें काम कंप्लीट जालें फकत तेजे सायडीचे आमचे पॅरिपीट बांदपाचें उरल्या तें एक काम आहा तशेंच हो ब्रीज बांदतना खुबशी माती थिंगासर एक आमचो व्हाव आहा दर्याचो एक फांटो आहा हो दर्याचो फांटो ऑलमोस्ट 100 मिटर रुंदायेन आसलो तो फांटो आमचो ऑलमोस्ट 60 मिटर माती घालून पुरवलेलो आहा आनी उरलेले 40 मिटर पळय आहा थिंगासर पायपां घातलेलीं आहा आनी पायपां घातलेल्या कारणाक लागून उदीक इन्न्याचे तिन्न्या वचना आयजूच आमचो जोकी म्हणून आमच्या गांवचो भाव वाडयेचो तेणें म्हाका येयलोलो दाखोवपाक की तेणेंय शेत रोयलेलें आहा आनी तेजें शेत आतां ऑलमोस्ट 10 दीस जाले तें उदीक वयरी चडना आनी देवना आनी हें कारण जावन आसा ही पायपां थिंगासर उपकारना थिंगासर एक 2 हांब्याचो एक ब्रीज जावं आनी तो कंपल्सरी हे तर जालें जाल्यार आमच्या गांवांत सगळे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जातले हे कशे भाशेन हे जावंक जाय तशेंच त्याच रोडाक एक पॅरापीट जावंक जाय रिटेनिंग वॉल सामची आमच्या चिंबेल सान आमच्या मेर्शे सकला कडेन तशेंच मेर्शे सकला कडेन सान आमच्या मेडिकला कडेन दोनी सर्वीस रोडाचेर रिटेनिंग वॉल विथ वॉकिंग ट्रॅक हे जायत थिंगासर कित्याक रातचे ट्रक येता आनी माती घेवन येता आनी कोण ना ते पळयता आनी मेवता थिंगासर डंप करता आनी हे डंप करना जावपाक ते तर आमची फुटपाथ तर मदें आसत जाल्यार हे तांकां डंप करूंक मेवची ना तशीच आमच्या सिनियर सिटीजनाक आनी आमच्या लोकांक थिंगासर ही फुटपाथ यूज करूंक मेवतली तशीच थिंगा क्रोकोडायलांय आहा क्रोकोडायलां वयर येता जाले 4 दीस आमचे बांदार म्हणटा थिंगासर एक व्हडले क्रोकोडायल येयलेले आहले तशेंच तेज्या आदीं एक क्रोकोडायल आमी फॉरेस्टाक सांगून धरून येयलेले आहा तशीच मेर्शेय क्रोकोडायलां खूब जालेली आहा आनी तेंचेय सेफ्टीक लागून ही रिटेनिंग वॉल चडांत चड आमकां इम्पॉर्टंट तशेंच आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे 4 हांब्यांनी आमची मानोस आहा आतांच आयजूच हांव उलयलां तेजेर ही मानोस जी आहा ताका क्रॅक येयलेली आहा ती सारकी डिलेमिटेटेड कंडिशनान आहा तेजे फातर पडलेले आहा तेजी पायपलायन इम्पॉर्टंट पायपलायन व्हडली मेजर पायपलायन ही तर फाल्यां मोडली जाल्यार 20 दीस सुमार पणजेक उदीक मेळचें ना तालिगांव उदीक येवचें ना सांताक्रूज उदीक येवचें ना आनी लोकांक आमचे त्रास जातले आनी केन्नाय तो मानस तर मोडले जाल्यार आमचे लोक थिंगा मरोंक शकता तेका लागून मानशेक तेकोनूच पायपाच्या वयल्यान मानशेचे सायडीच्यान तर एक 2 हांब्याचे तर एक ब्रीज बांदीत जाल्यार आमचे प्रॉब्लम लोकांचे सॉल्व जातले आनी फ्रीली मानशेचें काम करूंक मेवतले लोकांक त्रास जायना पळय तशेंच PWDचेर उलयतना आनी कितें आसता केन्नाय आमचे PWD रेंटाक घेता हेल्थ सेंटराक एक रूम घेता जावं बालवाडीक धाकट्या भुरग्यांक शिकोवपाक रेंट घेता हे घेता आनी ते एसेसमेंट जे करता ते सारके लेस करता आयज पासून ते 2000 एके कडेन दिलेले आहा 2000 त्या भुरग्यांक टॉयलेटूय सारके ना तेका लागून हें इम्पॉर्टंट न्हू की ते मातशें वाडोवपाचें मातशें करूंक जाय स्पिकर सर तशेंच म्हाका WRDचेर उलयतना म्हाका बोंडोआ लेकाचेर उलोवपाचें आहा बोंडोआ लेक आमचो मिनिस्टर खूब पाट येयला आमच्या बरोबर बोंडोआ लेक पळोवपाक आनी ताका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक सदांच तो इंट्रस्ट घालता कितें जालां थिंगासर आमचो उतारो आहा अबावट 10 मिटर वायड आनीक एके सायडीच्यान थिंगा एनक्रोचर आहा सकला हेणी कितें केलां फातर काडल्या आनी रस्तो केला सकला वचपाक तयार आनी हे फातर काडलेल्या फाक ती जमीन पोंदाक गेल्ली आहा बांदाक जी एक्चुअल बांद ती प्रोटेक्ट करता आमची उदीक आमची रिटेनिंग ही वॉल आमची आदली
ही सकला गेल्ल्या फाक आनी आतां तुमी पळयला पावस इतलो पडला आनी ह्या पावसान तें उदीक वयर सरलेलें आहा आनी हें उदीक आतां ह्या रोडाच्या वयल्यान वचपाक लागला. हें तर अशें रोडाच्या वयल्यान वचत जाल्यार शिका सर मातशें 2 मिनटां रोडाच्या वयल्यान वचत जाल्यार ही माती व्हांवन वयतली आनी माती व्हांवन गेले जाल्यार फाल्यां बांदी व्हांवन वचोंक शकता आनी कितलेच लोक आमचे थिंगा मरोंक शकता. ताका लागून मातशें सिरियस घेवपाचें. स्पिकर सर मातशें आनीक उलोवपाचें आहा. तशेंच चड उलयना मातशें शॉर्टकट करता. रिन्युएबल एनर्जीचेर म्हाका उलोवपाचें आहा. हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक कित्याक बऱ्यांतली बरी एक स्कीम हाडलेली आहा सोलर पॅनल दिवपाची. 90% गव्हर्मेंट सबसिडी दिता लोकांक आनी केरला ते सायडीच्यान फूल सारके सगळ्या लोकांनी बेनिफीट हेजे घेतलेले आहा. तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांनी ती घेवची. 70-90% गव्हर्मेंट सबसिडी दिता. एक 20% 10% लोकांनी घालचें पडटा. मात एकूच प्रॉब्लम कितें आहा स्पिकर सर, ऑन डावन पेमेंट घालपाक लोकां कडेन थोड्या कडेन पयशे आसना. ताका लागून हांव सीएमा कडेन उलयलो आहा की एक इन्वेस्टर तर तो तांकां घालता पयशे तशें ताका एक बेनिफीट दिवचें म्हणून की ताका पयशे घालपाक आनी एटलिस्ट लोकांक तरी फ्री घालून मेवतले. हो एक मातसो इश्यू तर जायत जाल्यार बऱ्यांतलें बरें आमच्या लोकांक फेसिलिटी मेवतली. तेंच्यान EV मोटरसायकल घेवंक आतां घरांनी कित्याक 300 युनिट पासून गव्हर्मेंट तुका 90% दिता. तेज्या वयर तर एक 100 युनिट मायज हाडपाक गेलो जाल्यार 60% दिता. तर अशें तर गव्हर्मेंटान दिलें जाल्यार लोकांक EV मोटरसायकली जावं जाय तशें तांकां खुबशे तेंच्या घरांनी फायद्याक पडटलें आनी बरें जातलें. तशेंच हेल्थ सेंटराचेर एक उलयता स्पिकर सर. आमच्या पिरमेर भायर एक हेल्थ सेंटर आहा. खूब फाटल्या दिसांनी हांवें ताका प्रपोजल घाल्लेलो तो ऑलमोस्ट आतां जालेलो आहा. आयजूच म्हाका दोतोर मेवलेले आहा की थिंगासर ऑल्टरनेट तांकां हेजें काम चालू आहा जावपाचें आमच्या हेल्थ सेंटराचें ग्रावंड +2. तांकां सांगलां म्हाका थिंगा अंडरग्रावंड पार्किंग जाय कित्याक थिंगासर कंजेशन जावं उपकारना आनी तांकां ऑल्टरनेट एक जागो जावं की ते हेल्थ सेंटर शिफ्ट करपाक. आमच्या डॉक्टर पिंटो म्हणून तेज्या फुड्यान ते गेलेले ते कडेन हांव उलयलां डॉक्टर पिंटो कडेन. तेणेंय सांगलां आपूण ट्राय करता म्हणून दिवपाक. तसोच एक कोकोचीन म्हणून एक बार आहा ते सद्याक बंद आहा थिंगासर ते कडेन आमचो तेज्या ओनरा कडेन आयज हे उलयलेले आहा आनी हें तर जालें जाल्यार बऱ्यांतलें बरें काम आमचें जातलें. डिमांडाचेर उलयात. एकूच पॉयंट स्पिकर सर उलयताले हेजेर पंचायत स्टाफ जो पंचायत स्टाफ आहा हे खूब बरें काम करपी. कोविडाच्या टायमार खुबशे तेणी काम केलेलें आहा आनी इलेक्शना टायमार तुमी जाणा ते भरपूर काम करता आनी बरो स्टाफ. तांकां अजुनी पासून तांकां 6 पेचेरूच आहा ते. हो 6 पे तेंचो 7 पे करचो आनी तांकां सगल्यांक हॅपिली काम करूं दी. स्पिकर सर उलयतलो म्हणल्यार खूब आहा मातसो डिमांडाचेर मागीर उलयता. येस श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर 2024-25 बजेटाचेर उलोवपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर सगळ्याच्यानी पयलीं हांव मुख्यमंत्र्याच्या डिपार्टमेंटाचेर येता जे PWD. स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान जी म्हाका दिसता 40-50 वर्सां पयलीं जेन्ना केन्नाची पायपलायन चेंज करनासलेले ते आमच्या ह्या बजेटांतल्यान जवळ जवळ 16 कोटी रुपयाची पायपलायन ही नवीन घालपाची आमचें प्रोविजन केल्लें आसा. पण जाता तितले बेगीन आमच्या मुख्यमंत्र्यान दखल घेवन हें आमचें जाता तितले बेगीन आमचें करून घेवचें. त्याच बरोबर स्पीकर सर आमचो थोडोसो डिमांड आसलेलो आनी आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडलेले आसा आनी मुख्यमंत्र्यान आमकां करूनय दिता म्हणून सांगलां. आमचो ओल्ड गोवा टू दिवार ब्रीज आनी दिवार टू आमचो वाशेर हे आमकां ब्रीज सारके गरजेचे आसा. कारण वाशे वयले जे पळय आमचे लोक आसा हे थोडे लोक आमचे जेन्ना फेरयेची सेवा बरोबर मेळना म्हणून खंय तरी शिफ्ट जाता. पण आमकां मुख्यमंत्र्यान तितून घालून आमकां तेणी दिता म्हणून सांगलां. तेजें हांव अभिनंदन करता. कारण मुख्यमंत्र्यान जे पळय बजेट मांडलां तेज्या बद्दल हांव तेज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अभिनंदन करता. कारण जो प्रत्येक गोर गरिबाक हें बजेट जाय जे कितें जाय ते सगळो विचार करून तेणी हें बजेट मांडलेलें आसा. स्पीकर सर त्याच बरोबर ये जो टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं नॉर्मली स्टूडेंट्स के पसीने छुड़ा देते हैं, लेकिन पारुल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए ये बाएं हाथ का खेल, क्योंकि इन्हें टेक्निकली काबिल बनाते हैं NIT एंड IIT के प्रोफेसर्स. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात.
गोंय पर्यटन विभाग आणि गोंय सरकाराचे जोडपालवान चिखल कालो मड फेस्टिवल 16 जुलै 2024 ते 18 जुलै 2024 देवकी कृष्ण देवस्थान माशेल गोंय. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.